आपयता जेजू आपयता म्हाका आनी तुका तुका आनी म्हाका जेजू आपयता जेजू आपयता जेजू आपयता म्हाका आनी तुका तुका आनी म्हाका जेजू आपयता जेजू बुजवंदार जेजू काकुलदार जेजू बुजवंदार जेजू काकुलदार जेजू पदवेदार जेजू सोडवंदार जेजू पदवेदार जेजू सोडवंदार बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नव्हे आमेन आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा मोग आणि पवित्र आत्म्या समी वो आमचो एकवट सदांच तुमचे सव्वे आसो तुमचे सव्वे आसो जेजू ते जिवीत जडूंक जेजू अशें आयिल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यानो केन्नाय तुमकां कोणें आपयलां हांगी जायत्यानी जायत्या पटीन तुमकां आपयलां वय मू आपयलां हांगी ना कराराक आपयलां काजाराक आपयलां जल्मा दिसाक आपयलां आनी खंयचो संभ्रम आचारान आसल्यार आपयलां आपयल्या वेळार तुमी गेल्यात गी ना आपय नासतना कोणी गेल्लीं आसात गी मातशा मा बरी ना वचूंक ना आज कोणें तुमकां आपयलां आज हांगा पावल्यात तर कोणें आपयलां हांवें आपोवंक ना तुका ह्या म्हाका आमकां कोणें आपयलां कोणें आपयलां म्हण तुमी हांगा येयल्यात कोणाचो ताळो आयकून येयल्यात वय मू तर ताणें आपयलां तर कितें ताणें बसयलां तें तो करता आनी ताजे आपोवणें पाळून तुमी ताजे तशें आयल्यात तर तुमी खाली हातांनी वसनात ताजे तो तुमी जिवीत जडून वेतात देखून आज ह्या आपोवण्यांत आमी भागीदार जातना जायते फावटी आमकां आपयल्लें पूण आमी जायतींनी बांदिल्लीं काजार जालां आनी मुनाक वचूंक आसा रेड्याक आनी गेल्यात कोसूंक आसा घरा काजार आसा म्हणून न्ही जायते फावटी आपोवणें मेळिल्ल्या वेळार खुशी आसली येवंक पूण कोणें आडयलां आमी सुकल्या ताजे सशी येवंक आनी ताज्या जेवणांत भाग घेवंक ही आमची सूख मात्र न्ही ह्या आपोवण्याक आमी पाळो दिनासतना फाटीं रावल्यावरूय जिवीत आमी होगडायलां हें ताज्या मुखार आमी पाताक म्हणून वळखून घेवया हेरांकी हांगा येतल्यांक आमी आडयलां तर एकामेका लागचें बॉक्सांनी मागया आनी म्हणया हांव पातकी सर्वोदरा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विसरून मनांत चिंतून तोंडांत विसरून वायटांत धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं बदकां केल्यात ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो बोड अपराध ह्या पासून सदां संवाद बरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वस्रा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना सर पदवेदार देव आमची काकळूत करून सर आमची पातकां मुगसून आमकां ससणाच्या जिविता पावो Somia kaklutka, somia kaklutka, Krista kaklutka, Krista kaklutka, somia kaklutka, somia kaklutka. आणि शांतीताच्या इष्टात संसारी सर्वेस्वरा देवा सर्वेच्या राया सर्वोद्वेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिवासता तुझ्या थोर वैभवा पासून आम्ही तुका वाकणता सोम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्या स्पुता सोम्या देवा
संसाराचे पाप काढताय आमची काकृत तो बापाच्या उजव्या बसलाय आमचे मागणे मानून घे विद्या पवित्र सांगाती देवाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तो पवित्र एकलोच तो ईश्वर एकलोच तो परमेश्वर प्रार्थूया सर पदवेदरा बापा तुझ्या पुता जेजू मुखांत तुझे सृष्टीची वाट तुवें आमकां दाखयलाय आनी तुज्या आपोवण्याक पाळो दिवन तुज्या पांयां तळा आयिल्ल्या आम्हा सर्वांक सदांच तुज्या एकवटान दवर आनी तुजी कुशी जाणां जावन ती पाळूंक तूं आमकां करपा दी हे मागणी आमी करता त्यास तुज्या पुता जेजूचे नवे जेरेमिया अवस्वर 30:1 ओळ 7-9 जेरेमिया चॅप्टर 31 वर्सेस 7-9 कित्याक सरस्पर अशें म्हणटा जाकोबा पासत उल्हासान बोब मारा राष्ट्रांच्या फुडाऱ्या पासत ताळे उबारा परगट करा स्तुती करा बोब मारा सर्वेस्परान आपले परजेची इस्रायेलाच्या उरलेल्या लोकांची सोडवण केल्या पळया उत्तरेच्या देशांतली हांव तांकां परतून हाडटलो पृथ्वीच्या पयशिल्ल्या शिमातावन हांव तांकां एकठांय करतलो तांचे मदें कुर्डी आनी तोंटी गर्भेस्त तशें प्रसूतपणाक पावलेल्यो स्त्रियो एक व्हडलो जमो हांगा परतून येतलो दुखां गळोवन ती भायर सरतली बुजवण दिवन हांव तांकां परतून हाडटलो ती आदलन पडनान तसल्या सरळ मार्गा वयल्यान हांव तांकां उदकाच्या वळाशी व्हरतलो कित्याक इस्रायेलाक हांव एक बापय आनी एफ्राईम म्हजो मालगडो पोत देवाचे उतार हे देवाची व्हड उपकार गोड गोड उतरांनी व्हड व्हड ताळ्यांनी सोम्याक हांव नांव वाडटा नवे नवे गितांनी सुमधुर गानांनी सोम्याक हांव वाकणटा गोड गोड उतरांनी व्हड व्हड ताळ्यांनी सोम्याक हांव नांव वाडटा नवे नवे गितांनी सुमधुर गानांनी सोम्याक हांव वाकणटा गोड गोड उतरांनी व्हड व्हड ताळ्यांनी सोम्याक हांव नांव वाडटा नवे नवे गितांनी सुमधुर गानांनी सोम्याक हांव वाकणटा गोड गोड उतरांनी व्हड व्हड ताळ्यांनी सोम्याक हांव नांव वाडटा नवे नवे गितांनी सुमधुर गानांनी सोम्याक हांव वाकणटा हेब्रेवांक बरयलें पत्र अवस्वर 5 ओळ 1-6 पर्यंत हर एक श्रेष्ठ याजकाक मनशा मदलो विंचून काडटात आनी मनशाच्या तर्फेन देवा वजीर सेवा करूंक पातका खातीर काणिको आनी बलिदानां भेटोवंक नेमतात तोच अस्कत जाल्ले निमती नेणाऱ्यांक आनी सुकून पडलेल्यांक तो कणवालायन दाखोवंक शकता आनी तेच अस्कतकाये लागून जशें परजेच्या पातका पासत तशें आपल्याच पातका खातीर ताणें बलिदान भेटय जाय आरोना बरी देवान आपयलेले करीत कोणी मनीस ही होडवीक आपुणूच हाती घेना तेच परी क्रिस्तांनी श्रेष्ठ याजकाची ओडवीक आपले जावन घेतले न्ही बगार ताकाय याजक नेमला त्या देवान ताका म्हणलें तूं म्हजो पूत आयच्या दिसा हांवें तुका जल्म दिला तशेंच आनीक कडेन ताणें म्हणलां तूं ससनाक याजक मेल्किसेदेकाच्या वर्गाचो देवाचे उतारे देवाची व्हड उपकार हालेलुया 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 उतार तुझे सोम्या देवो मोच्या बेटा प्रकाश मोच्या निस्पट्या जीवना
सर्वे स्पोर तुमचे सवे आसो तुमचे सोवे आसो सामर्था प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सोम्या मार्कस शुभ वर्तमान आणि अवस्वर्धा वळसाळीस आणि 57 आणि 2 पर्यंत सेंट मार्क्स गॉस्पल चॅप्टर 10 verses 46 to 52. जेजू कुरड्या बार्तिमेवाक दिश्ट दिता. अशें जेजू आनी ताचे शिष्य एरिकोक येवन पावले. उपरांत एरिको तावन आपल्या शिष्यां सांगता तो भायर सरन वेताना लोकांचो व्हड एक जमो ताच्या फाटल्यान वेतलो. तेदवां तिमेवाचो पूत बार्तिमेव नांवाचो एक कुरडो मार्गा देगेन बसून भीक मागतलो. नाजारेचो जेजू ते वाटेन येता म्हणून आयकतास. दाविदाच्या पुता म्हजी खाकळूत कर म्हणून व्हडल्या तळ्यान तो बोब मारूंक लागलो. सभाराणी ताका तोंडांप म्हणून बेश्टायलो. तोंडांप म्हणून बेश्टायलो. पूण दाविदाच्या पुता म्हजी खाकळूत कर म्हणून तो आनीकी व्हडल्या तळ्यान बोब मारूंक लागलो. तेव्हा जेजू रावलो आनी ताका हांगा आपया म्हणालो. शिष्य कुरड्याक आपण म्हणाले धैर्य घे उठ तो तुका आपयता. धैर्य घे उठ तो तुका आपयता. तितल्या ताणें आपलो शेलो कान उडयलो आनी सट्ट करून उठोवन तो जेजू सशी आयलो. जेजून ताचे लागीं उलोवन म्हळें हांवें तुका कितें करीसे म्हणटाय तूं. तो म्हणालो मेस्त्री म्हज्या दोळ्यांक दिश्ट दी. मेस्त्री म्हज्या दोळ्यांक दिश्ट दी. जेजू ताका म्हणालो वस तुज्या भावार्थान तुका गूण केलो. आनी तक्षणच ताका दिश्ट मेळ्ळी आनी तो जेजू फाटल्यानच गेलो. देवाचें उतर हें वाकणी तुका क्रिस्ता. धैर्य घे उठ तो तुका आपयता. धैर्य घेवन सकाळीं बेगी उठोवन जेजू सशें आयिल्ल्या ताजे आपोवणी स्विकार करून ताच्या पांयां तळा पावल्ले म्हणजे मोगाच्या भावान आनी भयण्यानो. कालच्या दिसा रितीरेकी हांगा एक आवय आनी पुत दनपारां पावल्ली 3 वरार. फाटल्या दिसांनी सबारपटी म्हाका फोन केल्लो आनी सबारपटी फोन करना फोनार म्हाका बरें ना म्हाका सारकें ना म्हाका दूख तडवंक जायना म्हाका ही पिडा म्हाका ती पिडा म्हणटा आनी सांगली एक पोटी जेजू सशी तुका आसून जेजू सशी हाड म्हळें हांवें. ताजे उपरांत फाटल्या 2 दिसांनी सबारपटी फोन केल्यार हांवें काडूंक ना. कित्याक थोड्यांक हांवें फोनार उलयल्यार पावता तांकां जेजू सशीची गरज पडना देखून जाय म्हणून हांवें फोन काडूंक ना. तशें ती काल दनपारां पावल्ली जेजूच्या पांयां तळा. आनी उपरांत हांगा रितीर जावन हांव भायर वेताना ती म्हाका राखोन आसली. लोक सगळो गेला आनी ती राखोन आसतना पूत व्हडलें एक बॅग घेवन हाडून आयलो. व्हडलें बॅग हाडून येतना सांगलें तुजें बॅग म्हाका नाका तुमी हांगा जेजू सशीचे चड गरजेचें म्हाका म्हळें. न्ही फादर आमगेरूच जाल्लें फादर. खंय जाल्लें जाल्यार तें कान घेवन तुमी हांगा येवचें न्ही तुमकांच कान घेवन तुमी जेजू सशीचे चड गरजेचें म्हणटाना मागीर व्हडलोसो एक सुर्ण 5 केल्यासो आनी व्हडलो एक कुवाळो आनी एक 5 केल्यासो आमगेर जाल्लो म्हणून म्हाका कुवाळो कावयलो आनी सुर्ण कावयलो. आनी हांवें सांगलें तांकां कितलो काळ ताणो तुमकां सांगता येया येया कोणा सशी येया जेजू सशी येया म्हणटाना ती म्हणाली फादर ताका हर एक दीस लायनीक वसाचे हर एक दीस ताका हें व्हरून वसाचे हर एक दीस ताका हांगा वसाचे थंय वसाचे म्हणटाना 7 दीस तुमी सगळो संवसार भोंवल्यार एक दीस येतलो येवन तुमकां आयसीयून घालतले सगळो संवसार बंद जातलो म्हळें हांवें भियेली. 7 दीस संवसार भोंवल्यार एक दीस तुमकां देवाक दिवंक ना जाल्यार बेगीन काळ येतलो वेळ येतलो आयसीयून तुमी भितर आसतल्यात बायलो संवसार तुमकां केदें कसो दिसचो ना म्हणटाना इल्ली भियेली तुमी भियेल्यात. मागीर हांवें सांगलें
सरस्प्र देवान असं सांगला कितले दीस आसात आपत्यांत 7 दीस आसात 6 दीस वावर करा पण 1 दीस देवाक दिया आणि जर तर हांगा आशिल्ल्या ह्या म्हाका आयकतल्या भाव भयणीनो 1 दीस देवाक दिवंक आमी सुकता जाल्यार सगळो दीस 1 दीस म्हणटाना खंय हाजेरी घालूंक न्ही 1 वर न्ही देखून हांवें सगळो दीस म्हणटाना हांगा सकाळी 8 न्हू संजे 4 वरां पर्यंत भरती 8 वरां शुक्रारा आनी शेनवारा देवाच्या पांया ताळा येवंक आनी ताचे संगी रावंक तो आयकूंक ताजो आदर आशिर्वाद करपा जोडूंक जिवीत आपणावंक न्ही बेस्टन्स हांगा 1 दीस सिनेमा पळोवंक न्ही भाव भयणीनो ह्या 1 दीस हेरांक हांगा मेळोवंक न्ही आमी मेळटा न्ही तुमकां आयिल्ल्यांक तुमी मेळटात गे हांगा आयिल्ल्यांक दुसऱ्यांक येतात कोणाक मेळोवंक बाबा भयणीनो ल्हाना व्हडानो मेळोवंक येया जेजू सोमिया बाबा भयणीनो ल्हाना व्हडानो मेळोवंक येया जेजू सोमी हसून येयात नासून येयात आयकूंक येयात हसून येयात नासून येयात आयकूंक येयात कोणाक मेळोवंक येजय कोणाक आयकूंक येजय जेजूक मेळोवंक जाय म्हाका जेजूक मेळोवंक जाय परत परत सदांच म्हाका जेजूक मेळोवंक जाय जेजूक मेळोवंक जाय म्हाका जेजूक मेळोवंक जाय परत परत सदांच म्हाका आज हें चिंताप हो भावार्थ वो विश्वास वो बरवसो ही फाती निघाणी तुम्ही जेजूसाचे आयल्यात तर तुम्ही खाली हातांनी पाटी वसानात कित्याक तुका या म्हाका कोणे आपयला जेजू आपयता जेजू आपयता म्हाका आनी तुका तुका आनी म्हाका जेजू जेजू आपयता जेजू आपयता म्हाका आनी तुका तुका आनी म्हाका सॉरी जोन्स म्हणजे वचो 6 आणि वळ 4:4 जॉन 6:44 म्हाका धाडलेल्या बापान म्हाका धाडलेल्या बापान ताका सरशी वडले करीत कोणाक ताचे सरशी वडल्या करीत कोणूच म्हजे सरशी येवंक सकाना कोणूच म्हजे सरशी येवंक सकाना देखून हांगा फादर जेरी कोणाकच वत्ताय करिना बलात्कार करिना या तुमकां वत्ताय कोणाक आपोवन हाड म्हणना कोणाक सांगला गे आमी व्हड हाडा ताका म्हणून बांदून हाडा ताका म्हणून हात पाय बांदून ॲम्ब्युलन्सार घालून हाडा म्हणून सांगला गी गरज गी गरज ना कित्याक बरयला म्हाका धाडलेल्या बापान म्हाका धाडलेल्या बापान ताका सरशी वडले करीत कोणाय की तुमच्या पैकी कोणाय की ताका या तिका या तांकां सरशी वडलेल्या करीत कोणूच म्हजे सरशी येवंक सकाना कोणूच म्हजे सरशी येवंक सकाना आसूं कोणी तुमी आयल्या जाल्यार नवी थोडी आसात तुमकां कोणें हाडन हांगा दवरूंक ना भिये नाकात आज ह्या जाग्यार तुमी पावल्या तर तुमी पांय तेंकला तर बापान तुमकां हाडला बाप आपयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या गोपांत बाप आपयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या गोपांत ताचे संगी रावंक येया तुमी ताचे संगी जी अरा लागीं ताचे संगी रावंक येया तुमी करा लागीं बाप आपयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या तुका आनी म्हाका आमकां आपयलां ताजे सवय रावंक ताका जस्ट हालो म्हणूंक न्ही म्हाका आनी तुका आमकां आपयलां जाल्यार म्हाका आनी तुमकां आमकां विसरून काडलां जाल्यार ताजे सवय रावंक मार्कस वंजला वचो 3:14 कितें म्हणटा मार्क चॅप्टर 3:14 आपणा सांगाता आसचे खातीर ताजे सांगाता रावंक एवढाच दवरा म्हाका आनी तुका आमकां हांगा हाडला तर न्ही हेरांक मेळोवंक न्ही ताका मेळोवंक हाका मेळोवंक
तुका हरियपटी हांव कित्याक सांगता ताका मेळनाशें तुमी हेरांक मेळोन गेल्या कांय जायना भावा भयणीनो. जेजूक मेळनासतना फादर जेरीक मेळोन गेल्या कांय जायना. पूण जेजूक मेळोन फादर जेरीक मेळ्ळा नातल्यार कांय परवा ना. हांवें सांगलां येशू मेरा चरवाहा, येशू मेरा चरवाहा, सब कुछ देता है मुझे नहीं परवाह, सब कुछ देता है मुझे नहीं परवाह. हरियाली हरियाली जीवन में हरियाली, जीव जल देता है जीव. फादर जेरीक मेळनातल्या कांय परवा ना. बाबा एंड्रूक या स्टॅनिक या विक्रमा मेळनातल्या कांय परवा. पूण कोणाक मेळा जाय, कोणाक मेळा जाय. कित्याक विंसलां परत वास. आपणा सांगाता आसचे खातीर, आपणा सांगाता आसच्या खातीर आनी सुवार्ता परगट करचे आनी खातीर ताजे सांगाता रावन ताका वळखून ताका जाणां जावन ताजे तावन कितें तुका मेळ्ळां म्हणल्यार तें जिवीत तुमी धैर्यान हेरांक सांगचे खातीर, लिपोवन दवरच्या खातीर न्ही. तुका आनी म्हाका आमकां मेळिल्लो भावार्थ दांखोवन दवरच्या खातीर न्ही. तुका आनी म्हाका आमकां मेळिल्ली शांती समाधान आमकां मात्र हिंग काळजान दवरून हेरांक सांगनासतना रावंक न्ही. जेन्ना जेजू हांव तुका जिवीत मेळना तुवें गाजय जय. ती बरी खबर तुवें सगळ्यांक सांगा जय. म्हाका जिवीत मेळ्ळा, म्हाका जेजू मेळ्ळा, म्हाका सोमी मेळ्ळा, म्हाका म्हज्या पातकांच्या बॉक्सांनी मेळ्ळा, म्हाका शांती लाभल्या. त्या खातीर बरी खबर माती. हांवें वायट सांडलां म्हणली बरी खबर की पाड खबर. हांवें लुटचें सोडचें न्ही कसो सोडलां म्हळ्यार बरी खबर की पाड खबर. नांव सोरता म्हळ्यार तरी बरी खबर म्हळ्यार ही जिविताचें परिवर्तन जाल्ली खबर. देखून तुका आनी म्हाका आमकां रचला त्या खातीर भाव भयण. तुका आनी म्हाका विंसला त्या खातीर. तुका आनी म्हाका आमकां आपोवन ताच्या सांगाता रावन ताका वळखून ताका हेरांक दाखोवच्या खातीर ताका वळखोव्या, ताका जाणा जावया, मोग ताजो करुया, ताका मान करया, ताका नामान करया, महिमा ताची गावया. ताका वळखोव्या, ताका जाणा जावया, मोग ताजो करुया, ताका मान करया, ताका नामान करया, महिमा ताची. म्हजे जेजू बरी मेळना खोनी खेदेंच्या संवसारा. म्हजे जेजू बरी मेळना खोनी खेदेंच्या आसरो म्हजो हर काळारी दिसपट्ट्या जिवन. आसरो म्हजो हर काळारी दिसपट्ट्या. हें जातलें तुजें म्हजें आमचें जिवीत. हांव 20 आनी 6 वर्सांत हांव अनुभव करना आसा. म्हजो आसरो तो, म्हजो आदार तो, म्हजें जिवीत तो, म्हजें धैर्य तो, म्हजें बळ तो, म्हजो संतोश तो, म्हजो उल्हास तो. कितलीं कांतार हांवें घडल्यां त्या अनुभवाचेर. आज हें जिवीत तुवें आनी हांवें आपणायचें आनी तें लाभता कोणातय केवळ जेजू ते मात्र न्ही आनी कोणातय न्ही. जेजू म्हजो मोगाचो सूर्यो, जेजू म्हजो दर्यो, जेजू म्हजो मोगाचो सूर्यो, जेजू म्हजो शांतीचो दर्यो. ताचे सारको कोणी ना, ताचे सारको मेळचो ना, ताचे सारको कोणी ना, ताचे सारको मेळचो ना. सदांच म्हजो पातयेनेसो, सदांच म्हजो पातयेनेसो. आज हे मोतीन दवरना. हांव हांगा आयल्यार हांव खाली हातांनी फाटी वचना. हांव जिवीत जोडून येता, शांती आपणावन येता, संतोश हांव घेवन वता, मात म्हज्या पातकाच्या बॉक्सांनी हांव जोडून वता. देखून जेजूची येवंक तुका आपोवणें मेळ्ळां. खाली हातांनी येवन खाली हातांनी वचोंक न्ही. हांगा सकाळीं 8 वरां कित्याक तुमी आयिल्लीं सुरू आयिल्लीं तुमी पळयतात न्ही. 8 वरां सकाळीं हांगा 8 वरार पावचे जाल्यार कितल्या वरां उठा जाय.
ओ भाऊ तोमास तो युकेतावन आयला हां तो आदले पटी ताणें म्हाका थोड्या दिसां पयलें फोन केलो फादर सकाळीं हांव पावता म्हणालो जायत बाबा बेगीन पाव 7 वरां आमचे ब्रेकफास्ट म्हणजे सांगता ब्रेकफास्ट करून मागीर आमी मेळया उलया म्हणून आनी हांगा पावता आसता म्हणालो 6 वरार उठोन बस धरन तो आसा युके जाल्यार हांगा तो आसा आतां डिकेंत दक्षिण कन्नडांत दक्षिण कन्नडांत थंय वचून स्टेट बँक कडेन वचून बस धरन मुल्की येवन मुल्कीतून परतून बस धरून 7 वरां भितर पावलात आनी 8 वरां हांगा आमी भितर येताना हांगा अर्दें हॉल भरला इतल्या सकाळ सकाळीं धांवून येयसर जाल्यार खंयच्या उर्बेन खंयच्या उमेदीन कोणाक मेळोंक ही उरपा जायची भाव भयणीनो मगदलाचे मोरी सकाळी सकाळी वय मू पंत्या पारार उठून गेल्ली वय गिनी ना गे सकाळी सकाळी न्हिदून आसता जेजूक मेळचो अत्रेक जेजूक बेटचो वेळ तो भाव भयणीनो सगळें सगळो संवसार न्हिदून आसल्यार तो न्हिदाना तो जेमेना न्हिता जेमेता गे इस्रायलचो देव न्हिताय कीर्तन 120 आनी 1 वळ 4 तावन मुखार एका सोरस ना इस्रायला सोराकणो निदाना ना इस्रायल सोराकनो तो न्हिदाना जेमेना तो जेमेना ताका न्हीद म्हणली ना देखून भाव भयणीनो तो न्हिदाना देखून तो जेमेना देखून मुखार सांगला सर्वेस्पोर तुजो राखणो तो राखणो तो तुका राखता तो तुका सावळी दिता तो तुका सावळी दिता सर्वेस्पोर तुज्या उजव्याक आसा उजव्याक दाव्याक मुखल्या पाटल्यान तुजे सवें सदांच आसा दिसासो सूर्यो तुका बाद सरस्वती तुजे करचो सवें आसा जाल्यार दिसाचो दिसभर सूर्य तुका बाद करचो ना आनी रातचो संद्रेम आनी तुका रातभर पावस आवर वारें वादळ येयल्यार ह्या संद्रेम असल्यार तुका त्रास दिवचो ना सगळ्या विघ्नांतलो तुका राखतलो म्हणटा देवाचे उतर मुखली वड सगळ्या वायटांतलो सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पोर तुका राखतलो सरस्वत तुका राखतलो तो तुजो जीव तो राखतलो तुजो जीव राखतलो तूं भायर भितर तूं सरताना भायर येताना भितर येतानाय सर्वेस्पोर तुका राखतलो कोळ्यांनी उतार कित्याक सत मानिनात आमी आमच्यात कितें म्हणटात पातयेचेर आमी येता आमची गाडी बरी आसा नवी नवी आसा आमची बॉडी घट्ट आसा निट्ट आसा फिट्ट आसा जिम्माक वचून कांय जायना जर सरस्वत तुका राखना पहारेदाराचो पहारो व्यर्थ वय मू कीर्तन 120 आनी 7 वळ 1 तावन 2 कितें म्हणटा Psalm 127 वर्स 1 and 2 जर सर्वेस्पोर घर बांदिना जर सरस्वत तुजें घर बांदिना तर बांदप्यांचो वावर व्यर्थ कितले वर्सां जावन तुमी कित्याक भाड्याच्या घरा आसात कित्याक कोणाच्या घरा आसात सरस्पराक तुमचें घर बांदूंक तुमी अवकाश दिवंक ना सरस्पराक तुमचें घर बांदूंक तुमी अवकाश दिवंक ना कित्याक तुमची पातये न्ही सरस्पराचेर न्ही तुमची पातये न्ही तुमच्या कलेक्शनाचेर तुमच्या एफडीचेर तुमच्या सेविंग्साचेर आज तुका विचार कित्याक हें देवाचें उतर तूं सत मनिना जर सरस्पा तुजें घर बांदिना तर बांदप्यांचो वावर बांदप्यांचो वावर व्यर्थ जर सर्वेस्पोर शहर राखिना जर तर सरस्पर तुझें शहर तुझें भांगार तुझें आस्तबदीक राखाना पहारेकारांचो पहारेदाराचो पहारो व्यर्थ व्यर्थ आनी सकाळी फुडें तुमी सकाळी उठशात फुडें तुमी उठशात वेळ करून तुमी न्हिदूंक आंगोट तुमी बसशात. उक्ती करशात बिझनेस तुमचे सुरू करशात मालकान येवन तुमी मार्केटींग दवरशात या कितें मारन बोकरे कुंगरा कितें मारन अंगडी दवरशात ह्या दुकोर मारन तुमी साका इल्ल्यांक वांटे घालून दवरशात सगळें सगळें वास गो बाई तरी सगळे व्यर्थ व्यर्थ कित्याक कित्याक आपल्या इश्टांक सर्वेस्पोर निदेन तें दिता ताजो मोग करतल्यांक ताका वळखल्ल्यांक ताका सत मानतल्यांक न्हिदिल्ल्या कडेन तो दिता म्हणटा देवाचें उतर अरे तुमी आतां न्हिदिल्ल्या कडेन दिता म्हणून हांगा देवाचें उतर आयकतना न्हिदानाकात तुमी देवसारा काणयोन न्हिदतले आतां ताका काणयोन तुमी जागे रावा कित्याक देवाचें उतर तेंच सांगता जागे रावा जागृत रावा तुमचो वैरी गरज घालतल्या सिंहा बरी कोणाक गिळचें कोणाक न्हिदेन घालचें कोणाचें खाण बंद करचें म्हणून आज तुमी देवाचें उतर आयकून तें स्विकार करिनात देखून सगळें व्यर्थ
आज देवाच्या उतार ते तुम्ही स्वीकार करतात आणि मरी बरी तुम्ही म्हणतात तुझ्या उत्तराप्रमाणे मध्ये ते जाव म्हणतात त्या दाळ जाता तुमचे जिवीत सार्थक. विश्वास तुझो जेजूचेर नाही मनशांचेर, भावार्थो तुझो जेजूचेर नाही मनशांचेर, भरवसो तुझो जेजूचेर नाही मनशांचेर. हांवें 20 आनी 6 वर्सां पयलें सगळे मनशांचेर विश्वास दवरचो, मनशांचेर भावार्थ दवरचो हांवें सांडला सोडला. कीर्तन 118 वळ 8 Psalm 118 verse 8. मनशांचेर विश्वास दवरचे प्रास ऐका. मनशांचेर विश्वास दवरचे प्रास सर्वेस्पराक शरण आयल्यार बरें. देखून हांव कोणाय फाटल्यान वचना, कोणाकी वत्ताय करिना, कोणा कडेन विचारूंक वचना, कोणाकी सांगूंक वचना, हांव वचना. कित्याक म्हाका मनशांचेर विश्वास ना. देखून हांवें तें कंतार केलें, विश्वास दवरू देवाचेर, विश्वास दवरू जेजूचेर, विश्वास दवरू आत्म्याचेर, विश्वास तूं सांड. म्हजो विश्वास म्हणजे जेजूचेर. हां कितें म्हटलें? मनशांचेर विश्वास दवरचे प्रास सर्वेस्पराक शरण आयल्यार बरें. सर्वेस्पराक शरण येवचें बरें. शरण येवचें म्हळ्यार ताज्या सरशीन धांवून येवचें बरें. धांवून येया रे बेगीस येया, जेजूक मेळोंक बेगीस येया. धांवून येया रे बेगीस येया रे, जेजूक मेळोंक बेगीस येया. गळाय नाका जेजूक मेळोंक गळाय नाका, गळाय नाका जेजूक मेळोंक. अवकाश मेळतना वगडाय नाकात, दुसरे खंयचेय वगडाया. कितें जेजून सांगलां, मेल्ल्यांक पुरूंक मेल्ल्यांक सोडा वय मू. आनी कोण हर एका सोनवार हांगासर रेत्री घेवची आज आसली, जर तर हें उतात आनी पाळूं ना जाल्यार तुमी जाणात कितें म्हणून. म्हजो बापूय खुद्द अंतरलेल्या दिसा बुधवारा सांजेर अंतरलो. ब्रेस्तार मागणें सुकोंक ना, शुक्रारचें मागणें सुकोंक ना, सोनवाराची रिती आमी कॅन्सल करूंक ना. ताची निर्जीव कडेन मॉर्चरीन दवरली. आयतारा मिस करून ताका मागीर आमी मातयेक पळयल्लो. म्हज्या खुद्द बापायक म्हज्या सांगता ट्रिनिटी घरांत रावंक पडल्यारी आनी थंय आसतना तो अंतरल्यारी. बुधवारा रातीन तो अंतरल्यारी. ब्रेस्ताराचे मागणी आमचे कळोंक ना, शुक्राचे आमचे विनवणी कळोंक ना, सोनवारची रेत्री कळोंक ना. तितून पर्यंत भाव म्हणे तितून पर्यंत. पण आज कितें जाता, आमी निभा दिता, निभाक एक निवणें दवरता. त्या निवण्याचेर निब कुंडलें दवरल्या वयर दवरना, घट्ट बसता. ना ना ना, तुका आनी म्हाका आमकां विंचला ताजे सेवे रावंक आनी तुका जाल्लें बरेंपण हेरांक सांगूंक. मुखार वास. मनशांचे विश्वास दवरचे प्रास सरस्पराचे विश्वास दवरचो. सर्वेस्पराक शरण आयल्यार बरें. बरें मुखली वळ. फुडाऱ्यांचेर विश्वास दवरचे फुडाऱ्यांचेर प्रास विश्वास दवरचे प्रास सर्वेस्पराक शरण आयल्यार बरें. देखून फुडाऱ्यांचेर विश्वास नाका. हाचे सांगता मेळ्ळें म्हाका पेरगो मेळटा, हाचे सांगता रावल्यार म्हाका जिवीत मेळटा म्हणलें चिंताप नाका. पूण म्हाका जिवीत आसा म्हज्या जेजू थंय जिवीत दिलाय, जेजू जिवीत दिलाय, उदारपणान तुवें जिवीत दिलाय, जिवीत दिलाय, जेजू जिवीत दिलाय, उदारपणान. हांव आज धैर्यान सांगता. 16 वर्सां सेमिनारींत आसो आनी 5 वर्सां म्हाका वर्द मेळोन मागीर हांवें जायते मिसां वावर केल्यार 33 वर्सां पर्यंत संवसाची जानवाय आपणायल्यार म्हाका जिवीत नातलें भाव भयणीनो. जीव आसलो, जिवीत नातलें. शांती नातली, समाधान नातलो, संतोष नातलो, भिरांत कावजी आनी आकांत. फाल्यां कितें जाता आतां. पूण फाटल्या 20 आनी 6 वर्सां हांवें सांगलां, वेन आय वॉज 33 आय वॉज सेट फ्री बाय जॉन 3:33 म्हणून. म्हणजे कितें कितें आयकल्यां न्ही तुमी. When I was 33, I was set free by John 3:33. John 3:33 कितें म्हणटा, देव सत, सतावरी म्हाका सुटका मेळ्ळ्या. कोण तें सत? देव सत, जेजू सत, पवित्रात्मा सत आनी देवाची उतारी अंगातावन म्हाका मेळ्ळ्या सुटका. देखून आज जिवीत जोडलां. हांव सांगता 20 आनी 6 वर्सां जायते आनवार आयले, विघ्नां आयलीं, जायते दुस्मान उपजाले, जायते म्हाका सोसूंक मेळ्ळें. पण कांय भिरांत ना, बेरांत म्हाका ना, कंत म्हाका दोशी ना,
धैर्य देता म्हजो जेजू कश्टांत पडटाना बेंबेरांत म्हाका ना कंत म्हाका दोशीना धैर्य देता म्हजो जेजू कित्याक तो तुजे सवय आसा जाल्यार तुका भिरांत ना भाव भयणीनो कोणें सांगलां हांव आसा तुजे सवय सदां काळ म्हणून इसायाच्या बुकांत अवस्वर 40:3 कितें म्हणटा आयजा 43:2 कितें म्हणटा तूं उदकांतल्यान वेशी जाल्यार हांव तुजे सवय आसतलो नयांतल्यान तूं नयांतल्यान वेशी जाल्यार त्यो तुका बुडोवच्यो नात उज्यांतल्यान तूं सलशी जाल्यार तूं लासून वेसो नाय उज्याच्यो जिबो तुजे भस्म करच्यो नात काल मुंबई एक अवघड घडला कितले 50 माळयेच्या बिल्डिंगांत 19व्या माळयेचेर उजो पेटलो आनी तें काल न्यूजार दाखयलां उजो पेटलो म्हणून उज्यांत उलपण मोरचें नाका म्हणून एकलो थंय उमकाळटलो 19व्या माळयेत भायर त्या कदरन पॅरापेटाक धरून उमकाळटलो ताका उमकाळून मागीर ताका चड उमकाळूंक जावना हात सोडले पडलो बडाल्ला टक उज्यांत उलपण मरना जाल्यार धरणी कापटून पण हांगा देवाचे उतार कितें म्हणटा तूं उज्यांतल्यान तूं सलशी जाल्यार तूं लासून वेसो नाय आनी उज्याच्यो जिबो तुजे भस्म करच्यो नात सरस्वतीच्या हातांत पडा म्हणजे ताका उलो मारा म्हणजे ताका वळखो न्हू ताका जाणा जाय ताका आसाद म्हळ्यार कितें सासा गे देवाक आसाद म्हळ्यार कितें सासा गे म्हणून आमच्या दिलपीन बायन त्या नेण्ट्या भुरग्या एराना विशयांत मागण्या वेळार सांगलें कितले बडी ताका आपाय आशिल्ले बसाचो पडसो आशिल्लो या खंय रस्त्यार ताका अवघड जावचें आशिल्लें त्या धाकट्या कितल्या वर्सांचो बाय तो 5 वर्सांचो ल्हान भुरगो आपल्या आवय कडेन म्हणटा की मम्मी म्हाका जेजून राखले मम्मी 5 वर्सांचो भुरगो आवयक सांगता रस्त्यार म्हाका अवघड घडटा आसलें जेजून म्हाका राखलो मम्मी हांव बसातून पडतो आसलो जेजून म्हाका राखलो मम्मी बेश्टेन सांगना देवाचे उतार कीर्तन 90:1 देव आपल्या दुतांक धाडटलो ते तुजे पांय पात्राक आदाळनाशे तुका उखलून धरतले म्हण कित्याक बरयलां आयका कीर्तन 90:1 तुझ्या सगळ्या वाटांनी तुका राखच्याक वो भावार्थ काणगन वो जिसो सांगात काणगन तू वेताय काली पुनरूर येताना मात्र नाही डिवाइन कम्युनिटी सेंटराक येताना मात्र नाही तुझ्या सगळ्या वाटांनी तुका राखच्याक आपल्या दुतांक ताणें आज्ञा दिल्या फातराक तुजो पांय आदाळना जावच्याक आपल्या हातांनी ते तुका सांबाळून धरतले होय तुजी गाडी पात्राक आदाळटा कोण ना पूण तुजे पांय पात्राक आदाळनाशे साबारपटी आमी दाखले दिल्यात ओडिली आनी आमचो भाऊ ऑलवेन स्कूटर येता येतना पेटो आडायलो टाप करून तांकां खांड उडयले स्कूटर थंयत न्याक्की म्हणटात आनी पेटो न्याक्की करून गेलो ही दोगांय सकला पडलीं पूण ताणें हांगा साक्ष दिल्या स्कूटर गेल्या रे स्कूटर पात्राक आपटायल्या रे ह्या स्कूटर त्या सुन्याक पेट्याक आपटायल्या रे ही दोगांय सकला पडल्या रे आमचे पांय पात्राक आदाळनाशें तांकां उखलून धरलें म्हणून हाच्या पयलीं आमच्या भावा नेविलाची तुमी साक्ष आयकला जावं पळय आमच्या बहीण लिजा थंय एजेंत काम करता जाल्यार ताका पिकअप करूं म्हूण गेल्लो भाव थंयच एजेच्या आस्पत्रे ऑपोजीट थंय गाडी रावयता पाटल्यान आयली आनी गाडी मारली त्या गाडयेक पाटल्यान मारलेल्या परसात 3-4 पाल्टी थंयत घुवन त्या पॅरापेटाक आपटोन गाडी पिटो जाल्ली मागीर गुजरी गेल्या ती गाडी आमी पळयल्या पूण कारा भितर आसल्या भावाक नेविलाक एकच एक ल्हानसो घाय तरी जावंक ना आनी ताका बोगलें की कळना गी ताका उखलून धरल्या बरी ताका बोगलें की ताणें सांगिल्लें आसा देखून हांवें सांगची ओ भावार्थ ही खात्री भावार्थाची खात्री म्हजो जेजू म्हाका राखता म्हाका तूं राखताय म्हाका तूं पोसताय म्हाका सांबाळताय म्हाका सोडयताय म्हाका तूं राखताय म्हाका तूं पोसताय म्हाका सांबाळताय म्हाका सोडयताय जिनयेच्या पैनार सोमिया म्हजो कोर्रो मोगत जिनयेंतल्या हर एका गरजांत म्हजो बरो इश्ट तूं जिनयेच्या पैनार सोमिया म्हजो कोर्रो मोग तूं जिनयेंतल्या हर एका गरजांत म्हजो बरो आतां ही पात्यनी ओ भावार्थ ओ बरोसो
तुका आसा तर आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी पळयता मार्काचो शुभ वर्तमान अवस्वर 10 ओळ 40 आनी 50 आनी 2 पर्यंत वयर कितें बरयलां जेजू कुरड्या बार्तिमेवाक कुरड्या बार्तिमेवाक दिश्ट दिता दिश्ट दिता कुरडो कुरडो म्हणटाना आमकां कळ्ळा जे ब्लायंड म्हणटाना दिश्ट नातलो ना दिश्ट जल्मातावन तो कुरडो आमकां आयको मेळटलें मुखार आयका अशें जेजू आनी ताचे शीस येरिकोक येवन पावले उपरांत येरिकोतावन आपल्या शिसा सांगाता तो भायर सन वेताना आमकां एक समजायचे भाव भयणीनो जेजूच्या काळार तो एकाच जाग्यार आशिल्लो सांगा तो एरिकोतावन खंय येतालो आपल्या शिसा सांगाता तो भायर सन वेताना भायर सन वेतालो थोडे फावटी गलिलेच्या सरोवरार आसतलो वय मू जेजू खंय येता खंय आसा म्हणलें गरजेचें न्ही जेन्ना तुका जेजूक मेळचो अवकाश आसा उगडाय नाका आतां हो भाऊ थॉमस लंडनांतून आयला ताका हरियपटी लंडनांतून हांगा येवंक जायना जाताय तो मंगळूरू ताज्या मायंगार आयिल्लो आसा आनी आयिल्लो ताका हांगा जेजूक मेळचो एक अवकाश देखून ताणें होगडावंक ना अवकाश मेळसो भाऊ विक्रमान पोर सांगला न्ही परच्या शिकोवण्यांत अवकाश मेळटाना सावकाश जायनाका अवकाश मेळटाना सावकाश हें बकवास न्ही भियेनाकात आमी म्हणटा अवकाश सावकाश वो कित्याक तुजो बकवास म्हणनाकात इसायाच्या बुकांत वच 50 आनी 5 वर्ड 6 म्हणटा आयझाया 55 वर्स 6 जेन्ना तो अवकाश तुका आसा देव लागीं आसतना तूं ताका लागीं सर तो तुका लागीं आसतना तूं ताका उलो मार म्हणटा आयझाया 55 वर्स 6 सर्वेस्पर मेळटा तेन्ना सर्वेस्पर मेळटा तेन्ना ताका सोदा तो लागीं आसा तो तेन्ना लागीं आसा तेन्ना ताका उलो मारा ताका उलो मारा वचवा मेळ्ळा परतून वास सर्वेस्पर मेळटा तेन्ना ताका सोदा वो काळ परतून येवचो ना भाव भयण परतून लॉकडावन जाल्यार आमी नॉकडावन साबार जाणांनी गळाय केल्या फाटल्या 100 हप्त्यांत हांव शुक्रारच्या सोनाच्या हांगा हरित उक्ती जाल्या कळयल्या उपरांत ती गळाय केल्या तुमी परतून बंद पडात जाल्यार परतून अवकाश ना देखून हांगा देवाचे उतार कितें म्हणटा सर्वेस्पर मेळटा तेन्ना ताका सोदा तो लागीं आसा तेन्ना ताका उलो मारा आतां पयस आसल्यार उलो केल्यार आयकत सांगा न्ही कित्याक देवाचे उतार सांगता तो लागीं आसा जाल्यार ताका उलो मारा कित्याक ताका आयकता की ना खंय पयस आसा उलो मारल्यार शिलोणें घाल्यार विसील घाल्यार ताका आयकना येता तो देवाचे उतार कशी आमी आमच्या कानांत घालीचे पळया तो लागीं आसा तेन्ना ताका उलो मार जेजू म्हाका आयकता हांव उलो मारतना जेजू म्हाका गुण करता हांव पिडेंत पडताना जेजू म्हाका जेजू म्हजे सांगाता सदांच आसा जेजू म्हज्या म्हाका पावता हांव धांवतना वापरतना वा देंवतना जेजू म्हाका पळया न्ही भाव भयण ताज्या हातांत पडल्यार ताका उलो मारतना तो धांवून येता ताचे कान केप्पे न्ही देखून त्या कुरड्या बार्तिमायेक जल्मातान कुरडो म्हणटा जेजू खंय आसो न्ही पूण ताका ह्या कुरड्या बार्तिमायेक अवकाश मेळटा कुरडो बार्तिमाय थंयच आसा खंय आसा रस्त्यार पडोवन आसा तूं तुज्या त्याच सिच्युएशन म्हणटा परिस्थितींत आसाय रस्त्यार आसाय या अंतुळणार आसाय या आस्पत्र्यांत आसाय या आनी खंय आसाय कुरडो बार्तिमाय थंयच रस्त्यार भीक मागोवन आसा ताची परिस्थिती सिच्युएशन म्हणटा आमी देखून तूं ज्या त्याच परिस्थितींत खंयच्या परिस्थितींत तूं आसाय खंयच्या परिस्थितींत तूं आसल्यार कितें गरज जाय वास मुखार तेदवा तिमेवासो पूत बार्तिमेव नावासो एक कुरडो मार्गा देगेन बसोन भीक मागतलो मार्गा देगेर बसोन ताजो एकच जागो न्ही भीक मागतल्यांक तांचे जागे आसात न्ही एकच जागो
भरती मायक अवकाश मेळटा आनी ते दाळ तो मार्गार बसून आसतालो भीक मागतालो दुसरे भिकारी ताचे सवय आशिल्ले नाझरेचो जेजू ते वाटेन येता म्हूण आ आयकतच पळया लागीं आसतना थंय लागीं सर त्या वाटेन वेताना नाझरेचो जेजू त्या वाटेन येता म्हणून ताका कळिल्लेंच दाविदाच्या पुता म्हजी काकलूत कर म्हणून व्हडल्या तळ्यान तो बोब मारूंक ताका लागलो कळ्ळें मात्र नाझरेचो जेजू आयकलो ताणें कितें पुराय अद्भुतां अजापां विचित्रां विज्मितां ताणें केल्यान म्हणलें आयकलें देखून तो तेणे वेता म्हणटाना ताचो पांयांच्या पावलांचो मेटाचो आवाज ताका आयकतना तो बोब मारता दाविदाच्या पुता म्हजी बीर मत पाव जेजू म्हज्या राया म्हज्या गरजान पाव दाविदाच्या पुता म्हजी बीर मत पाव जेजू म्हज्या राया म्हज्या गर देखून ताणें तें कंतार घडयलें त्या कुरड्या भारती माय बरी आमी अवकाश मेळटाना संदर्भ मेळटाना जेजूक उलो मारी जाय तो उलो मारतना हेर कितें म्हणटात साबार आनी ताका तोंड दांप म्हणून तोंडाम चुप हांगा हांव भोवशा देवाचें उतराशें दितना थोड्यांक सांगूंक जाय पूण धैर्य मेळना चुप म्हणूंक खाली बोब मारताय म्हणूंक आमी कितें केप्पे गी म्हणूंक देवाचें उतार आयकूंक आमी येदोळ पर्यंत केप्पे जावन आसले आज कान उक्ते जायचे तुजे म्हजे आमचे वडोल बाबा मातासान केल्ल्या मागण्या बरी हे म्हाका दोळे दिल्ले तुका पळोवन परसळ जोडूंक पूण ह्या दोळ्यांनी कितें पळयलां कितें वाचलां आनी कितें देखलां हे कान तुवें म्हाका दिल्ले तुजें उतार आयकून हांवें तुका वळखूंक ह्या पूण कानांनी कितें पोजडें बुरशें मेळ्ळें हांवें आयकलां हे म्हाका तोंड दिल्लें तुजी स्तुती करूंक पूण हांवें ह्या तोंडान ह्या संवसाराक वयर दवरून संवसाराच्या मनशांची ह्या वडिलांची पदवेदारांची ह्या म्हाका गरज पडटल्यांची हांवें स्तुती केल्या ह्या खाणांनी म्हाका ह्या हातांनी म्हाका बरें करूंक म्हणून हात दिले पूण कितले वायट ह्या हातांनी हांवें केलां हे पांयखांनी न्हू कितल्या बुरश्या जाग्यांक वचून नजो जाल्ल्या जाग्यांक हांव गेलां पण हांगा येयल्या उपरांत हे दोळे कित्याक दिला हे दोळ्यांनी देखलो ते सांगता सांगूंक कानांनी आयकोन मानून घेवंक मोगाचो अनुभव गाव तोंडांत साक्ष दिवन उसारूंक जेजू खातीर आज तावन तरी तुज्या दोळ्यांची तुज्या कानाची आनी तुज्या तोंडाची कितें गरज म्हणलें समजून घे न्ही खबऱ्यो उलोवंक हें तोंड न्ही बुरशें आयकोंक हें कान म्हणल्यार एका भयणी म्हणलें मोबायलार कितलें बरें बरें पळोवंक आसा तेच मोबायलार कितलें वायट आसा पूण हे दोळे दिले आतां तुका सरस्वतीची वाखाणणी करूंक किर्तन 40 सो वळ 8 कितें म्हणटा सरस्वतीची विचित्रां पळय विज्मितां पळय प्रत्युत्तांनी केल्लीं अद्भुतां पळय म्हणटा देवाचे उतार दावीद राय कितें म्हणटा एका Psalm 46:8 येया सर्वेस्पराची कृत्यां पळया ताची कृत्यां पळया ताची तुमच्या दोळ्यांनी ताची कृत्यां पळया प्रतवेर ताणें केल्यान विस्मितां प्रत्युत्तांनी केल्लीं विस्मितां पळया तुमच्या दोळ्यांनी आनी प्रतवेर शेकान शेक तो झुजां ताणें सोंपयता केल्लीं ती सगळीं झुजां सोंपयल्यांत ताणें कुटके केल्यात आयुधांच्या हात्यारांचे आयका दोनू तो मोडता मोडून पुरा आयुधां हात्यारां कितें नासाचें कितें आसात सगळें खान उडयल्यांत भाल्यांचे कुडके करता भाले आसले ते कुटके करता ढाल उजान घालून आनी ती लासता ढाल आसा ती झुजाक वापरची उज्यान घालता आनी लासता आज विज्मितां सोऱ्यां अद्भुतां आमकां पळोवन ती गाजोवंक आज भाव भयणी ह्या खातीर तुका आनी म्हाका आमकां हे दोळे दिल्यात बेश्टेच हांवें ती कोंतारां करुणात सूर्य तुका ना वाडटा चंद्र तुका वर्णिता पृथ्वी तुका वाकांता दर्यो तुका गाज सूर्य तुका ना वाडटा चंद्र तुका वर्णिता पृथ्वी तुका वाकांत दर्यो तुका गाज आमी सोमयाची स्तुती करया आमी सोमयाची महिमा गावया आमी सोमयाची स्तुती करया आमी सोमयाची भाव भयणीनो अशें जाय जी आज तुज्या आनी म्हज्या आमचें काळीज ताज्या मोगान पेटा जाय आनी जळा जाय वो उजो मोगाचो उज कोणी कितें म्हणून दी हांसोन दित तुका पिशे म्हणून दित कितें म्हणून दित म्हाका कांय
परवा ना वडलो त्या बहिणीन म्हळें न्ही ते म्हणचे म्हणून तर रावतले तांकां म्हणूंक तोंड दिला म्हाका ओगे रावूंक एका शिसाची जीप दिल्या म्हणून जेजू विशयान तुमी आयकला न्ही मारूंक करतले शेळ्या बरोबर ताणें ताजें तोंड उगडलें ना म्हणून बरयलां न्ही इसायाच्या बुकान देखून आमकां ओगे रावूंक तांकां बोब मारूंक आनी उपरांत थंय ससनाक तांचें तोंड बंद जातलें आनी आमचें तोंड ससनाक आंजा सवें देवदूतां सवें आनी सांता भक्तां सवें देवाच्या भुरग्यां सवें सदां काळजाची स्तुती करतले थंय तुजें तोंड आनी म्हजें आमचें तोंड उगडूंक आसा देखून हांगा आमचीं तोंडां इल्लीं बंद करून कश्ट जातले मास्क सारको घाला ओ बार्तिमायचो कितें करता मार्गा देगेर बसून आसलो जेजू त्या वाटेन येतलो म्हूण कळिल्लेंच दाविदाच्या पुता म्हजी काकलूत कर म्हणून व्हडल्या ताळ्यान तो बोब मारूंक लागलो गरज तो जेजू मुखार दवरता देखून हांगा आयिल्ले तुमी तुमची गरज जेजू मुखार दवरून बोब मारा आमी थोडे फावटी आमच्यो गरजो म्हळ्यार तशें न्ही आमच्या खातीर दुसऱ्यांनी मागयचे दुसऱ्या खातीर आमी मागता न्ही तुजो भावार तो सार आनी एकल्याचे काल सांजेर एका भावाचे फोन आयलो रजर आयला तो आनी फाल्यां आनी परवां येता खंय पार्टी हांवें सांगलें रजर आयला इतलो दिस आसलोय रजर पार्टी वेच्या 2 दिसां पयलीं तूं फोन करता वय कितें जालें बायल सकाळीं पिवंक सुरू केलें सांजेर म्हणसर पिवन आसा खंय सकाळ तो सांज म्हणसर तरणाटी बायल 30-35 वर्सांनी जावनात सकाळीं स्टार्ट केल्यार गायन ताळणें पियल्या बरी सांजे म्हणसर पिवन आसता मागण्या वरी सोमा करयेत गे फादर म्हणालो तुवें मागल्यार सोमा जायत त्यो म्हळ्यार भावा भयणीन कित्याक हांव सांगता गे म्हळ्यार आमकां सर तर जेसो शिवंक वेळ ना खंय तापुडतूप जायचे आमच्या पापाट बाजिल्ल्या बरी जायना तशें येदा आज्या बरी भरती बरी आमी जेजू कोला मारी जे दाविदाच्या पुता म्हजी भिरमत पाव म्हणून तो बोब मारतना आसात थोडे पिसो लज माडो ताका लजिना मर्यादिना बोब मारता अशें मागण्या करता म्हणजे आसात हांगाय आसात साबार आनी ताका तोंड दांप म्हणून बेस्टायलो तोंड दांप आज तुका आनी म्हाका जेजू जशी येतेल्यांक बेश्टयता जाल्यार दाविदान काय सॉरी आनी भरतीमॅन तोंड दांपले ताका दोळे दिसनातले तोंड येतालें गी ना तांकां ताणें शटअप म्हणून बद लागताने पूण तुका आनी म्हाका आमकां शटअप म्हणटा ना यू शटअप म्हणटा वॉट डीड यू से यू शटअप मागीर तें शटर तो उक्तें जाता मागीर हांगा ताणें ताका शटअप म्हणल्यार ताणें पाटी शटअप म्हणूंक ना बदलाक ताणें कंटिन्यू केलें कितें गेलें मुखार सरलें दाविदाच्या पुता म्हजी काकलूत कर म्हणून तो आनीकी व्हडल्या तांच्या ताळ्यावनी वोट ताळो आसो देखून मागण्यो करतना तुमी कोणी मागण्यो करतना कोणी म्हणटात खाल वगैरे म्हणून तुमच्यो ताळो आनीकी सोडाचे वडाचे व्हडल्यान म्हणाचे हांवें सांगचें न्ही पळया आनीक व्हडल्या ताळ्यान ताणें जेजू कुलो मारतना जेजू कितें जाता तेदवा जेजू रावता लुकाच्या वांजेलांत अवसर 18 कितें म्हणटात तुमी मागतना खंय कडी मागलें मेळटा गे न्ही कळनासतना मागा म्हणटा धैर्य सुखानासतना मागा म्हणटा लूक चॅप्टर 18:1 धैर्य सुखय नासतना सदांच मागणें करीजे सदांच मागणें करचे खंय एक पोटी न्ही आमी कळनासतना पोर एका शुक्रारा सुरू जाल्ली शुक्रार जालो सोनवार जालो आयतार परतून ब्रेस्तार मसा जाली परतून शुक्रार सोनवार 9 दीस कळनासतना हांगा सकाळीं तावन 6 वरां तो सांजेर 8 वरां पर्यंत जाल्यार आमकां पुरासान भोगूंक ना म्हाका भोगूंक ना ह्या भावांक भोगूंक ना हांगा सेवा दिताल्या कोणाक पुरासान म्हणली पुरासान भोगाना आळसाय म्हाका दोरिनो धैर्य दिता म्हजो जेजू कश्टांत पुरासान भोगाना आळसाय म्हाका धरिना पवित्रात्मा करपा दिता सेवा करताना जेजू म्हजे सांगाता सदांच आसा जेजू म्हज्या गजान म्हाका पावता जेजू म्हजे सांगाता सदांच आसा जेजू म्हज्या गजान ताणें आनीक व्हडल्या ताळ्यान बोब मारतना देवाचे उतार म्हणटा जेजू रावलो
ते दुआ जेजू रावलो. कोणा खातीर रावलो? हांचे खातीर की उलो मारलेल्या खातीर? हां खंयी वेसो जेजू, खंयच्या एका कामार वेसो जेजू, कोणाकी ताच्या गरजान पावंक वेसो जेजू, आनी बोब मारतना रावलो ताचे खातीर. आनी कितें म्हणालो? ताका हांगा आपया म्हणालो. म्हाका उलो मारलेल्याक ताका हांगा आपया. त्या हांचें तोंड बंद जालें. तोंड दाम म्हणल्याचें तोंड बंद जालें. बदलाक तोंड दाम म्हणलें कितें म्हणटात आतां भर्तिमेवाक? शीस कुरड्याक आपोवन म्हणाले, धैर्य घे. धैर्य घे. उठ. पहिले तोंड दाम म्हणाले, आतां कितें म्हणाले? धैर्य घे. उठ, तो तुका आपयता. बॉसान तापयतना सेक्रेटरीन राव म्हणूंक जाता. सांगा. मार्काच्या वांजेलांत सुद्धा आनी वोल्तेरांतून 15 सोमा समजून घेया. जेन्ना बॉस आपयता कितलेय मोदें आसूं दीत दालाली तांच्या कडल्यान रावोंक जाता की तुका. ऐका, आपल्या ल्हान भुरग्यांचेर, मार्क चॅप्टर 10 वर्स 13 to 15, आपल्या ल्हान भुरग्यांचेर जेजून हात दवरचे खातीर लोकांन तांकां ताचे सरशी हाडली. हाडलें. पूण हाडलेल्यांक शिसांनी बेस्टायली. बेश्टायलें. हें पळोवन जेजू भोव चड नाखुशी जालो. जेजू अशी येतेल्यांक जर तर कोणी आडयतात या बेश्टयतात येवंक सोडिनात, जेजू भोव चड नाखुशी जालो. चड नाखुशी जाता. कोणाक? तुमी हांव तुमकां येवंक हांगा आडयतात म्हणटा फादर जेरीक न्ही नाखुशी न्ही. जेजू अशी येतेल्यांक कोणी येवंक सोडिनात जाल्यार कोणाक नाखुशी जाता? जेजूक. आनी शिसा लागीं तो म्हणालो, ल्हान भुरग्यांक म्हजे सरशी येवंक सोडा. तांकां आडयनाकात. म्हणजे अशी येतेल्यांक येवंक सोडा, तांकां आडयनाकात. देखून सांग म्हळें धांवून येया रे बेगीनच येया रे, जेजूक मेळूंक बेगीनच ये. धांवून येया रे बेगीनच येया रे, जेजूक मेळूंक बेगीनच येया. गळाय नाका गळाय नाका, जेजूक मेळूंक गळाय नाका. गळाय नाका गळाय नाका, जेजूक मेळूंक. तेका हांगा आसलें तुमी मनी आडोवंक वचनाकात कोणाक. कित्याक तुमी आडयल्यार जेजूक कितें जाता? ताजी कुशी सकडांनी ताचे सरशी. जेजूची कुशी जावन आसा सर्वांनी सकडांनी जनांगाच्या जाती खातीच्या सगळ्या मनशा कुळान ताचे सरशी येजय म्हणून. हांगा तशेंच बार्तिमेवाक तो कितें म्हणटा? ताका आपया. आनी ते दोळे म्हणटात धैर्य घे, उठ, तो तुका आपयता. देखून आमी म्हणटा जेजू आपयता, जेजू आपयता, म्हाका तुका गोपांत आपल्या. जेजू आपयता, जेजू आपयता, जेजू आपयता, म्हाका तुका गोपांत आपल्या. जेजू केन्नाय तुका जेन्ना प्रेरण मेळटा, उठ, धैर्य घे, तो तुका आपयता म्हणलें तुका तुज्या मतींत जेजू घालतना. आमी वचता न्ही सामुएलाच्या पयल्या पुस्तकांत वचो 3:9 आणि 10. येली कितें म्हणटा सामुएलाक? परत तो तुका उलो मारीत तर, परत तो तुका आपयत तर सांग. कितें सांग? ऐका 1 Samuel chapter 3 verse 9 and 10. देखून ताणें सामुएलाक म्हळें न्हिदोंक वच आनी तो तुका परतून उलो करीत जाल्यार परतून तुका ताजो ताळो आयकोंक मेळटा. वय तर झाप दी. उलय सर्वेस्परा, कित्याक तुजो सेवाक आयकता. देखून तो ताजे सशी कोणी आडोवंक ना. कोणी आडयता जाल्यार तुवें ताची पर्वा करूंक ना. कोणा सशी फादर जेरी सशी येता म्हणा नाका. तर चूक तुमी जेरीचें नांव काडल्यार मागीर तूं सयतान आनी कितें सांबाळ जाता. म्हाका खंय येताय? म्हाका जेजू आपयता म्हणा. वय गे खंय म्हूण गुत्तना ताजो ताळो आयकता, आयकोन तसा आपयता खंय मेळटा पळयता म्हूण येता म्हणून. आनी तुमी काल्याक पुराय सगळो एड्रेस दितात, फोन नंबरूय दितात.
असली नांवय दितात कोणाक मेळोंक येता म्हणचे हां म्हज्या जेजूक मेळोंक येता देखून ताणें जेजूक आयकूंक जाय जेजूक मेळोंक जाय जेजूक पळोवंक जाय या खंयसर दोग या ते जेजूच्या नांवां सांगाता मेळटा थंय सारो येता म्हणचे तशी देवाचे उतार काडा खंयसर दोग वा ते सांगाता मेळटा थंयसर आसा हांव तांचे मोदेगात येतलो रावतलो तांकां सांगात दितलो जिवितांचे भेसांवांनी वर्त अशें कंतार म्हणा न्ही ओह आज एक सुरू जालें वचचो दिसांत म्हणून ते तांच्या वाटेन येतात तुका हांगा येवंक सोडटात अयो तुमकां येवंक कश्ट जाल्यार म्हाकाय आपोवन वरांनी तुमच्या सांगता वेता हांव पाटी येता वेता पळय कितल्या जाणां सांगात अशी येत म्हाका न्ही जेजून बासयलेल्याक तुमच्या सांगाता गेया मजतदाराक पाराक्लिताक पवित्र आत्म्याक सगळ्या जिणेन तुमकां सांगात दितल्याक बापाच्या देण्याक सांगात गे तुमी पवित्र आत्मे ये खंयची सोड कळ्याना अशें तूं म्हाका आपोवन वरण पाटी आपोवन हाड म्हण तुमी मागोवन येया पळय कोणूच आड येवचो ना आड येवच्याकी तांकां वाट चुकयता पवित्र आत्मा तुका सारक्या वाटेन चलयता देखून तो तुका आपयता म्हणटाना कितें जालें तितल्यार ताणें आपलो शेलो काण उडयलो आनी सट्टकन उठोन जेजू आपयता म्हणटाना ताजो शेलो नाका ताका ताजें बेत नाका ताजें ताट्टें ताका नाका जेजू अशें येताना ताका ताणें पांगरलेलो शेल्लो ताका नाका आनी म्हाका हिंवूंक कांय म्हाका दग दितलो एकलो आसा कोंबयेन पिलांक दग दिल्ल्या बरी म्हाका दांडो नाका म्हजी बेतकाटी जावन आसलो म्हजो जेजू म्हजे सवय आसा म्हाका ताट्टे नाका भीक मागची गत म्हाका आनी मुखार येवची ना म्हाका दिवचो म्हजो आसरो म्हजो आदार म्हाका पोसचो म्हज्या कुडीचो मोतीचो कालचो सोत्म्याचो पोस करचो आसा केन्ना चिंतलां गे तुमी जेजूक मेळोंक येताना हें पळय आमकां येदोळ आदार दितलें येदोळ दैर दितलें येदोळ सांगात दिलें खंयचें गरजेचें ना आपलो शेलो कान उडयता आपले बेत काटी तो कान उडयता आपले ताट्टें थंय जो सोडून येता जेजू अशी येता आनी कितें म्हणटा काली आतां येता संपूर्ण तरान ताकाच तो घेवन येता कितें म्हणटा जेजून ताचे लागीं उलोवन म्हळें हांवें तुका कितें करी जाय म्हणटाय तूं तो म्हणालो मेस्त्री म्हज्या दोळ्यांक दिश्ट दी ओय तुजो ताळो आयकलो म्हाका तुका पळोवंक जाय दोळ्यांक म्हज्या दिश्ट दी जिबेक म्हज्या लगाम दी दोळ्यांक म्हज्या दिश्ट दी जिबेक म्हज्या लगाम दी कानांत म्हज्या उतरां घाल मनांत म्हज्या सनवाय घाल कानांत म्हज्या उतरां घाल मनांत म्हज्या सनवाय घाल कानांत म्हज्या उतरां घाल मनांत म्हज्या सनवाय घाल आज हें गरजेचें तुका दिश्ट दिल्या ताका पळोवंक तुका कान दिल्या ताका आयकूंक तुका जीब दिल्या ताचे कडेन उलोवंक तुका हात दिल्या ताची सेवा करूंक तुका पांय दिल्या ताचे सरशी वचूंक आज जर तर आसो पळय तूं अशें जोडी नाय एक दीस तुजी दिश्ट तुजें खाण तुजी जीब तुजे हात पांय तुज्या कुडीचे सर्विसवे तुकाच भर जातले आसता न्हू कुडीच्या तकलेच्या माथ्यात आनी पांयाच्या तळा पर्यंत कितें तुमी सोम्याक मागीर मारचें तसलें पळोवंक शकतात आयकूंक शकतात उलोवंक शकतात करूंक शकतात या थंयसर वचोंक शकतात तें करन पळया न्ही तुमी आनी कितले तुमी सुटसुटीत जातात पळय आज म्हाका सांगचें न्ही एक साक्ष हांव सांगता या आतां 60 वर्सांच्या प्रायारी कित्याक सुटसुटीत दवरला पोर थोडी हांगा रित्रेक आयिल्ली आदल्या हप्त्यान पाटी वचून हांवें दिली शिकोवन तांच्या मतीन ना ती आनी ताची सांगात आयली म्हणटात की पाद्र्याप सोबीत दिसता नेंगी म्हणटात की पाद्र्यापाची सोबाय पळोवंक आयल्या तांकां अय्यो बाबा भयणून ती सोबाय नॅचरल नॅचरलच मागीर म्हणटा खंय आनी एकली भोवशा हो मेकअप करून तो घालता रे येता म्हणून थंय डावट देवाचें उतर अशें दिल्ल्या उपरांत थंय
डाऊट देखून आज आउट. पूण ताची सवय पळोवंक गेल्यार काल आमी म्हणलें न्ही गी एकंतार तें खंयचें तें कंतार म्हणलें आमी काल. म्हजो जेजू कितलो सोबीत परजळतासो कोणतो वर्णीत. म्हजो जेजू कितलो सोबीत परजळतासो कोणतो वर्णीत. सूर्या प्रासड सोंपता हर दीस वैभवतासो दिसता राधे. सूर्या प्रासड वैभवतासो दिसता. तर गायता हांव ताची वडवी जेजस म्हजो सतानी म्हूण सांगता हांव जेजूस वय मानता हांव म्हजो. खात्री म्हळ्यार ही तुज्या भावार्थाची पातयेची बरवशाची विश्वासाची खात्री म्हळ्यार ही. हर एका कंतानात हर एक शब्द तुमी नियाळा. काल एक ताळो म्हळ्यार पावना हर एक शब्द. आनी जेजू अशें आयलो म्हाका दिश्ट दी म्हणटना जेजू ताका म्हणालो, वोस तुज्या भावार्थान तुका गुण केलो. तुवें उलो मारलोय म्हाका आनी कोणायक न्ही. कोणाक दिवंक जायना सकाळ कोण दिवंक सकाळना तांकां उलो मारल्यार तुका मेळना. तुवें उलो मारलोय म्हाका तुज्या भावार्था वरी. आनी भावार्थ कोणाचेर? भारतीमायक कुरड्या भारतीमायक भावार्थ कोणाचेर? शिसांचेर गी तोंड नाम म्हणल्यांचेर गी जेजूचेर. देखून तो धर्मदूताच्या कृत्या 16:31 तूं तुजो भावार्थ जेजूचेर दवर तूं आनी तुजें कुटुंब. ऐका तूं तुजो भावार्थ हांगासले हर एकल्यान सांग म्हजो भावार्थ म्हज्या जेजूचेर हांव दवरता तर तो जेजू म्हज्या कुटुंबाच्यांक खंडीत जावन एक दीस आतां आज हाडिजे फाल्यां हाडिजे म्हळ्यार जायना. ते ताका सोडा केदाळ हाडिजे केदाळा तांकां हाडिजे. कोण आज तुका जेजूक साक्ष जावंक आड रावल्यात तिनस एक दीस कश्टान सांपडोवन त्यांच्या आज पळय संवसारी जिणी जी येतात त्याच संवसारी जिणेन ती सोलवून धरणीक आपटोवन दापटोवन ती हांगा येतली. आयच्या पयल्या वचपान विज्ञान ऐकतले हांव. ताणे म्हळें सोम्या जेजूचेर भावार्थ दवर. जेजूचेर भावार्थ दवर तवळ तूं बाचाव जातलो. तूं बाचाव जातलोय. तुजे घराणेय बाचाव जातले. तुजो भावार्थ न्ही कोणाचेर भाव भयण म्हजो भावार्थ म्हज्या जेजूचेर. तूं बचाव जातलें तुजें घराणें बचाव जातलें कांय भियेनाका. हें उतार तुमच्या काळजांत कशें आहा तुमी कोणाक वत्ताय करून वचनाकात. सोम्या म्हाका तुवें तुजे सशें ओडलेल्या बरी ताकाय तिकाय तांकांय सगळ्या म्हज्या कुटुंबाक ओडणे सोम्या म्हूण मागा तितलेंच मागा. एक दीस येतलो खंडीत येतलो. आयच्या पयल्या वचपान आमी आयकता जेरेमियाच्या बुकांत अवस्वरे 30:1 7, 8 आनी 9 जर्माय 31:7-9. कित्याक सर्वेस्पर अशें म्हणटा, जाकोबा पासत उल्हासान बोब मारा, राष्ट्रांच्या फुडाऱ्या पासत ताळे उबारा, परगट करा, स्तुती करा, बोब मारा. सर्वेस्परान आपल्या परजेची इस्रायलाच्या उरलेल्या लोकांची सडवण केली. सर्वेस्पर सडवण करता आपल्या परजेची तो सडवण करता. बाबा हांव ताची परज हांवें संपूर्ण तरां म्हाका सोम्याक भेटयला तर आज भेटयता जेजू आज भेटयता जेजू. ड्युएल सिटीजनशीप असल्या कांय जायना. मात आमच्या थोड्यांक ड्युएल सिटीजनशीप आसत. हांगा इंडियान ती तांकां सिटीजनशीप आसा. भायर गेल्यार आतां जावं पुरो आमच्या बाबा तोमास आसा की हांव ना तशें अमेरिकान ती सिटीजनशीप इंडियान ती सिटीजनशीप आसल्या बरी. म्हाका जेजूचेरी बावार्थ आनी जुजेचेरी बावार्थ आसल्यार हांगा जायना. आपल्या परजेक मातेवाचो शुभ वर्तमान अवस्वारी 1:21 Matthew chapter 1 and verse 21. तूं आनी हांव आमी ताची एकल्याची मात परजा जाल्या शिवाय तुका म्हाका आमकां सुटका ना सोडवून ना.
ती एक पुता प्रसूत ती एका जातली पुताक प्रसूत जातली तुवें ताका जेजू म्हूण तुवें नांव ताका दवरूंक जेजू जाय. म्हणून नांव दवरूंक जाय. कित्याक कित्याक तो आपले परजे कित्याक तो आपले परजे कित्याक तो आपले परजे तो तो आपल्या परजेक. तिच्या पातकांतली सोडयतालो. आणि हांगा कितें वाचलें तुवें इस्रायलाच्या उरलेल्या ना सरसपणान आपल्या परजेची निमाणी वळ पयल्या आनी तो 7व्या वळींत सर्वेस्परान आपले परजेची इस्रायलाच्या उरलेल्या लोकांची सोडवण केल्या. तूं जाताची परसा विंसून काडलेली परसा विंगड केल्ली परसा ताका समर्पीत जाल्ली परसा ताका भेटयलेली कितें म्हणटा ते परसा आनी ताका तुका सुटका खंडीत. आज हेराणी ताकाच आमच्या कुटुंबाच्यांनी तुमी तुमकांच भेटयला आनी म्हाका पडोवन वचना. हांवें म्हाकाच कोणा भेटयलां हांव जालां कोणास तुजो जाला जेजू हांव तुजो जाला जेजू हांव तुजो जाला जेजू म्हज्या काळजा हांव तुजो जाला जेजू हांव तुजो जाला जेजू हांव तुजो जाला. देखून कितल्या वर्सां पयलें तें ल्हानशें मागणें हांवें तुमकां शिकयलां. जेजू तूं म्हजो आनी हांव जेजू तूं म्हजो आनी हांव पुता तूं कोणास कोटी मारतात घरा मात वचून ना डाडा हांव तुजो म्हणटात ना जाल्यार म्हाका मेळना न्ही पॉकेट मनी. बाळा तूं कोणाचें सुम्मने बेस्टन्स करूं ना हांवें कंतार बेस्टन्स बरोवंक ना. आज भुरग्यांक मम्मी म्हजी डाडा म्हजो. काल एक व्हिडिओ पळयलो हांवें बापूय सारता धाकटो पो तूं काही 2 वर्सांचो उमडी लाव डाडा उमडी लाव तूं कोणाचो मोग करताय चड डाडा असो कोणाचो डोंट टेल आय डोंट वॉन्ट टू टेल लावड मम्मी विल हियर. वडिलांनी सांगल्यार कोणाक आयकता मम्मी कळून असो हांव कोणाचो मोग करता. थोडे आमी समोग तशेंच भोवशे जेजू जाय धैर्यान सांगायचे उक्त्यान सांगायचे वडिलांक सांगायचे कितें म्हणून जेजू तूं म्हजो जेजू हांव तुजो जेजू मोगासो जेजू तूं म्हजो जेजू तूं म्हजो जेजू हांव तुजो जेजू मोगासो जेजू तूं धैर्यान सांगायचे उक्त्यान सांगायचे वडिलांक सांगायचे. पूर्वस्तेरेतीर केल्या उपरांत दोगां भुरगीं लिबिया आनी आमचें डियोना आजी ताणें उबें रावन मागलें आनी परतरे वेळार मागलां ल्हान भुरगीं त्या समोगांत उरा रावा जायत की पता व्हड जाता शिंगा येवन वचो. आनी ताका कितें जाता 8वी वळ पळया उत्तरेच्या देशांतली हांव तांकां परतून हाडटलो. पृथ्वेच्या पयशिल्ल्या शिमातावन हांव तांकां एकठांय करतलो. तांचे मदें कुर्डी आसतली आनी तोंटी आसतली गर्भेस्त आसतली तशे प्रसूतपणाक पावलेल्यो प्रसूतपणा पावलेल्यो स्त्रियो आसतल्यो. एक व्हडलो जोमो हांगा परतून येतलो. नानांतरच्या पिढेन वळवळची ती येतली. तेन्ना सरस्वती देव जेजूच्या नांवान तूं जेजूच्या पांया तळ येताना जेजू कितें करता कुड्यांक दिता दिश्ट तो तोंड्यांक दिता बोळ तो कुड्यांक दिता दिश्ट तो तोंड्यांक दिता बोळ तो मोन्यांक उलोवंक केल्लो तो राखोन आसा तुका तो मोन्यांक उलोवंक केल्लो तो राखोन आसा तुका तो धांवून येया रे बेगीस येया रे जेजूक मेळूंक बेगीस येया धांवून येया रे बेगीस येया रे जेजूक मेळूंक बेगीस येया गळाय नाका जेजूक मेळूंक गळाय नाका. ही सगळीं असली पिडा कश्ट संकश्ट आनी सर ताचें वजें भार काडून येतली. कशी येतली नवी वळ दुकां गळोवन ती भायर सरतली. दुकां गळोवन रडोन ती येतली रुदान करून ती येतली विलाप करून ती येतली बोब मारून ती येतली आनी बुजवण दिवन हांव तांकां परतून हाडटलो. पळयांनी वडल बाबा स्टॅनीची साक्स आयकोनाक तुमी दनपारां तो सगळी साक्स दितलो. ऐका
येताना दुकान गळोवन ती येतली, रडोवन ती येतली, विलाप करून ती येतली, रुदान करून ती येतली. पूण हांव तांकां बुजवण दिवन हांव तांकां परतून हाडटलो. वडोल आमी कितें म्हणलें, जेजू आपयता, जेजू आपयता, म्हाका आनी तुका, तुका आनी म्हाका. जेजू बुजवंदार, जेजू पदवेदार, जेजू बुजवंदार, जेजू ककुलदार, जेजू पदवेदार, जेजू. हें बसयलां ताणें भाव भयणी जेजून. तुमी दुकान गळोवन येतल्यात, पूण हांव तुमकां बुजोवन दिवन धाडटलो म्हणटा. देखून हांगा आयलेल्या वेळार तुका आनी म्हाका आमकां मेळटा बुजवण, धैर्य, बळ, शांती, समाधान, संतोष, उल्हास, मोग, मैपास, दया, माया, काकूळ कोणाची. आनी तेंच मागीर दुसऱ्या वाचपांत आमकां आयको मेळटलें बलिदान म्हळ्यार तें, अनुभव म्हळ्यार तें, जेच्या पांया तळा खरें बलिदान म्हळ्यार ताजो मोग अनुभव करचो, दया माया काकूळत अनुभव करची. ताचे थंय आमकां जिवीत आमी जोडचें. पूण दुकान गळोवन येतल्यांक हांव बुजयतलो, बुजोवन फाटीं धाडटलो. ती आदलोवन पडनात तसल्या सरळ मार्गा वयल्यान हांव तांकां उदकाच्या वळाशी व्हरतलो. मागीर पळय न्ही रस्तो नीट जाता. हांगा आयल्यार आमी आडवाटेक वचोन आपटोन दापटोन धरणीक शेवटोन आमी मार्ग करून घेवन येयल्या. पूण हांगा आयल्या उपरांत सरकी वाट, जिविताची वाट, निट्ट वाट, स्वताची नितीची जैताची वाट हांगा तो आमकां दाखयता. ते दार तुमी आपटोन दापटोन धरणीक शेवटोन जियेवची ना. ते एकच वाट, एकच वाट तो सौम्या, एकच वाट तो धन्य, म्हज्या जिविताची एकच तू, म्हज्या जैताची, म्हज्या भावार्थाची एकच तू, म्हज्या भरवशाची, शांतीची एकच तू. लंब आसा न्ही गे. नियाळ करा, नियाळ करा. सीधा वाट, शांतीची, समाधानाची, भरवशाची, भावार्थाची, गुण करची, सताची, नितीची, जैताची एकच वाट. सरळ वाट म्हणटा त्या. तुजें आनी म्हजें आमचें जिवीत सारकें जालां जाल्यार मागीर वाट सलीस आनी सरळ. जेजूच्या वाटेर गांव पुरो दुस्मानान गेल्ले कांटे कुंटे आसल्यार आमी जेजूक पळयता जाल्यार ते आमी मस्तून चलयत. कित्याक तुजी दिश्ट कोणाचेर? देखून हांगा कितले कांटे कुंटे आयल्यार, कश्ट आयल्यार, कश्ट आमचेर आयल्या वेळ तुजे दिश्ट मेळटलो दैवीक आदार. ह्यो आमच्यो भयणी तांकां किमो दितना, जावन दी आमचे दिव्या, जावन दी आमचे जश्मा, जावन दी पयली आमचे भयण लिना, ती कानान घालून देवाचें उतर आयकून तूं किमो घेतली. तांची मौत खंय आसा? तांचें मौन खंय आसा? चिंताप खंय आसा? तेदर हांगा दुखीचे अनुभव जाताय पळयांनी. जेन्ना तूं काम करता न्ही, आमी ते वन इन क्रायस्टान घाल्ले ते देवाचे उतार तूं कानान घालून आयकोन येताय. खंय कालें जाल्यार झगडें घालून कोणें बोब मारल्यार कोणी गाळी येतल्यार तुका कांय फरक पडटाय? हांवें सांगलां तुमकां गोंगच्या पेट्याक फातर उडोवंक तुमी उडोवची गरज ना. तशें म्हणटा हांवें तुमकां पोर सांगलें न्ही, गयटे मुकल्यान येता एकलो पेटो राती, एकलो मातारो काडटा आनी ताका मारता फातर. पेट्याक राग आयलो, येवन घास घालत तुका पांयाचे पट्ट तेदोच कुटको केलो, काडलो. बोनलेस म्हाताऱ्याचो बोनलेस काण येवन गेलो तो. कोण? पेटो. एक पुरो धाकलो. वाटेनेच्या वागा म्हाका येवन कागा नाका. वाटेच्या पेट्याक फातर उडोवंक म्हणी, ह्या गोंगच्या पेट्यांक फातर उडोवंक. देखून काना ते देवाचे उतार गेल्या कोणाय की आमी कितें सांगची गरज हांव म्हज्या वाटेन जेजू सांगाता घेवन सरळ वाट सलीस वाट म्हणटा जेजू. आनी कित्याक इस्रायलाक हांव एक बापय आनी एफ्राईम म्हजो मालगाडो पूत. तो जाता आमचो बाप, आमी जाता ताजें भुरगीं. देखून आमी सांगलें बाप आपयता
आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या गोपांत बाप आपयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता तो जातलो तुजो म्हजो आमचो बाप आमी जातले ताची भुरगीं आज जो संबंध तुवें जोडलाय तर भाव भयणीनो खरेंच तुजो आत्मीक संबंध खऱ्या बापा आसोवें आमी वचता न्ही किर्तन 115 वोळ 1 आनी 2 कितें म्हणटा Psalm 115 verse 1 and 2 आमकां न्हय सर्वेस्परा आमकां न्हय सर्वेस्परा आमकां न्हय बगार तुज्या नावाक फावो कर तुज्या नावाक फावो कर महिमा तुज्या मोगा आनी विश्वासीपणा पासत मुखली वळ तुमचो देव खंय आसा अशें राष्ट्रांनी कित्याक म्हणचे आमचो देव सरगार आसा आमचो देव आमचो बाप देखून आमकां शिकयला आमच्या बापा पळय न्ही आज हो संबंध आमकां जोडून दिवंक कशी व्हरता सरस्पर देव हांव ताचो बाप जातालो आनी एफ्रेम जातालो म्हजो मालगडो पूत आमी देवाची भुरगीं जातले आमी भुरगीं देवाची आमी भुरगीं जेजूची आमी भुरगीं देवाची आमी भुरगीं देवान आमकां रचला आमी ताच्या सारक्याची जेजून आमकां पोसला आमी ताका मोगाची आमी भुरगीं देवाची आमी पुता तूं कोणाचो डाडा हांव जेजूचो बाळा तूं कोणाचे मम्मी हांव सोयाचे आज हो संबंध जोडूंक तुका आनी म्हाका आमकां सांगात हाडला देखून तो या कुर्ड्या बार्तिमायक जेजू कितें म्हणालो निमाणे फाटीं वसायच्या शुभ वर्तमानेक 50 आनी दुसरी वोट जेजू ताका म्हणालो वोस तुज्या भावार्थान तुका गुण केलो देखून भावार्थ कोणाचेर त्या भावार्थान जेजूक उलो मारलेल्या वेळार जेजू म्हणटा आतां वस गुण जावन वस बरो जावन वस दिश्ट घेवन वस तुज्या भावार्था वरवीं तूं गुण जालोय देखून आज हो भावार्थ तुका आनी म्हाका आमकां ना जाल्यार आमी गुण जायना भाव भयण भावार्थ कोणाचेर न्ही भावार्थ सेवकाचेर न्ही भावार्थ खंयच्या एका वस्तूचेर न्ही भावार्थ खाली एका पवित्र पुस्तकाचेर न्ही हांवें पवित्र पुस्तक हातांत धरल्यार हांव बरो जाता तो न्ही भावार्थ जेजूचेर हांवें सांगलां रोमा घरां बरयल्या पत्रांत अवस्वर 10 आनी वळ 17 भावार्थ उपजासा कसो देवाचें उतर आयकल्या वरी देवाचें उतर कोणा विशयान न्ही जेजू विशयान म्हणटा रोमन्स चॅप्टर 10 वर्स 17 तर संदेश आयकल्ले संदेश म्हळ्यार मेसेज म्हणटा आमी आयकल्ल्या शिवाय आयकल्ल्या वरवीं भावार्थ उत्पन्न जाता आनी क्रिस्ताक परगट केल्ले निमती संदेश देखून हांगा हांव जावं दी भाव जावं दी आमी तुमकां दिता हांव संदेश या कितें म्हणटात ही बरी खबर जेजू विशयान मात्र संदेश कोणा विशयांत निमानी वळ कितें वाचले आनी क्रिस्ताक परगट केल्ले वरवीं न्ही कोणायकी देखून हांगा आमी खंयच्याय तरांनी कितलीं वाचपां आसूं दी कितल्यो शिकवणी आसूं दी आमी हांगा परगट करता क्रिस्ताक हर एक शिकवण्यो हर एक दाखले हर एक कंतार हर एक उदाहरण म्हणयत ताका परगट करून आनी हर एका याजकाचें काम हें एब्राहाम बरोवन आज सांपोल आमकां सांगता काल तुमकां मात्र न्ही ताच्या सेवेंत आसल्या याजकांक कितें ताणें थंयसर हें दिला संदेश दिला ऐका एब्राहाम बरयल्या पत्रां वचून 5 वळ 1 ते 6 हिब्रूज चॅप्टर 5 वर्स 1 to 6 हर एक श्रेष्ठ याजकाक मनशा मदलो विसून काडटा देखून याजकांक खंय पार्सल करून धाडूनात सरकाराच्या संवसाराक देवाच्या उतर सांगना मनशा आतां हांव कोणा मदलो हांव कोणा मदलो देवाच्या उतर कितें म्हणटा हर एका याजकाक मनशा मदलो विसून काडटा मनशा मदलो विसून काडटात आनी मनशांचे तर्फेन देवा हुजीर सेवा करूंक पातकां खातीर खाणी हांव म्हजे खातीर ते याजक न्ही भाव भयण न्हू परजे खातीर ताच्या लोकां खातीर ताच्या शेळ्यांक सोरोवच्या खातीर सिमांव पेद्रूक जेजून कितले फावटी विचारलें सिमा हांव जुवांवच्या पुता तूं म्हजो मोग करताय की म्हणून 3 फावटी वय तुजो मोग करता म्हणून सांगल्या उपरांत ताणें कितें म्हळें सरय म्हज्या शेळ्यांक न्ही तुज्या शेळ्यांक
आज आमी थोड्यांनी आमच्यो त्यो शेळयो करून ह्यो म्हज्यो शेळयो म्हाका सोडून टाका धरतात म्हणून. आमच्यो शेळयो काय ना, आमचे काळें शेळे मात्र हे आमचे शेळे मात्र. हर एका ह्या जाकाक मनशां खातीर मनशां मदलो विंचून काडतात आनी मनशांचे तर्फेन देवा हुजीर सेवा करूंक पातकां खातीर काणिको आनी बलिदानां भेटोवंक नेमतात. या पातकां खातीर काणिको भेटोवंक आमी हरियेपुटी सांगाता मेळटाना भाव भयणी तुज्या म्हज्या आमच्या खाली लोकांच्या पातकां खातीर न्ही मुखली वळ सांगता सारकें का. तोस अस्कत तोय तोय पातकी देखून तर पयल्यांक आमी सज बलिदाना वेळ पयलें हर्दें कोण बडयता, कोण सांगता पयलें हांव पातकी म्हणून. तुमी खाली तुमी मुखारसून व्हरता, तुमी केन्नाय हांव पातकी म्हणांगी. तुमी म्हणांगी हांगा हांवें म्हणाचे हांव पातकी, तुमी म्हणटात सर पदवे जरा देवाक आका समर्पण दी, हांव व्हडलो पातकी. सगळ्या मुखार हांगा आसल्या हर एकल्या मुखार वो स्विकार करता वो पातकी म्हणून आका बकरो जावन बली जावन भेटया म्हण तुमी समर्पितात. हांव पातकी, तुमी मुखारसून कितें म्हणटात सर पदवे जरा देवाक. तुमकां सांगचें पयलो कितें वाचलें तोस अस्कत जाल्ले नेमती नेणाऱ्यांक देखून खंयच्याय ह्या जाकाक सांत या सांतीन म्हणून जिवस पुरी नाकात. हे देवाचे उतार सांगता तो हे पातकी तो हे अस्कत मात्र न्ही हे मिसाचें बलिदान ताणें तुमच्या खातीर भेटोवचें न्ही. सांगाता मेळून आमी आमच्या पातकां खातीर ताणें बलिदान भेटयलां म्हणलो उडास काडन. ह्या बलिदाना मुखांतर म्हळ्यार तो उडास काडन ताच्या त्या कुर्साच्या बलिदाना मुखार तुजे म्हजे आमचे सर्वांचे पाताक बोगसालां म्हणलो एक गुर्तू. ऐका तोस अस्कत जाल्ले नेमती नेणाऱ्यांक आनी सुकोन पडलेल्यांक तो कणवळाय दाखोवंक शकता. काकळू तुमकां मात्र न्ही, काकळू म्हाकाय जाय. देखून हर एकल्यानी भाव भयणी हर एका ह्या जाकान आमी तुमी पातकी म्हणून न्ही आमी पातकी. देखून सर्वांच्या पातकां खातीर बलिदान भेटोवंक जाय, काणिको भेटोवंक जाय. आनी हे अस्कतकायेक लागून जशे पर्जेच्या पातकां पासत तशे आपल्याच पातकां खातीर ताणें बलिदानां भेटय जाय. देखून हें बलिदान आमी भेटयतना हांगा सांगता म्हळ्यार मागतना तुमच्या म्हज्या आमच्या सर्वांच्या पातकां खातीर आमी बोगसाने मागत जाय. हर एकल्याच्या पातकां खातीर. देखून तुमी चिंता नाकात हांव हांगा तुमची परा पातकां खातीर येवन हांव तुमच्या पातकां खातीर मात्र बोगसाने हें मागता म्हणून. सगळ्यांनी सांगाता आमी पातकी म्हणून वळखून घेवंक आसा. आनी तुज्या म्हज्या आमच्या पातकां खातीर हांवें सांगलां न्ही गे एब्राहिम बरयल्या पत्रां 10 आनी वळ 11 हिब्रू चॅप्टर 10 वर्स 11 खंयच्या ह्या जाकाच्या बलिदाना वरी तुजी म्हजी आमची पातकां बोगसानात. पूण ह्या बलिदानाचो उगडास काण ताणें केल्ले एकाच बलिदाना वरी तुजी म्हजी ह्या जाकाची तशेंच परजेची पातकां बोगसातात म्हणटा देवाचें उतार. ही एब्राहिम बरयल्या पत्रां 10 वळ 11 हर एक याजक दिसपडते आपले मण्यारपण चलयता आनी परत्यान तिन्स बलिदानां भेटयता. बलिदानां न्ही तुमी पळयल्यां न्ही व्हडलो कोणें म्हणलें आमकां सदांच्या मिसा गेल्या रियायताच्या मिसा गेल्या मेळचें तेंच म्हणून. व्हडलो कोणें मागलें न्ही उबे रावन तिन्स बलिदानां परत परत भेटयता. तरी ऐका ह्या जाकान भेटयल्ल्या खंयच्याच बलिदाना मुखांतर तरी ह्या बलिदानांक पाप काडची सकतच ना. तुमी एक मीस भेटया मेल्ल्यांक आसता 10 मिसां भेटया 100 मिसां भेटया पूण त्या बलिदानांक पाप काडची सकत ना म्हणटा देवाचे उतार. फाल्यां म्हज्या माथ्यार घाल नाकात फाजू जेरी अशें सांगता म्हणून. उडास दवरा एब्राहिम बरयल्या पत्रां 10 वळ 11 हत्तो आनंदू 10:11 ಪತ್ವತ್ತೊಂಜಿ ಗುರ್ತವು ಪಡು ಹೆಬ್ರಾವ ಬರಿಯ ಪತ್ರ ಅಂತ 10:11 10:11 ಪತ್ತೊಂಜಿ ಪತ್ತಲೆ ಗಟ್ಟಿ ಪತ್ತಲೆ ಬಕವನ್ಲೆ कितें बरयलां तरी ह्या बलिदानाक पाप काडची सकतच ना. पूण आता ऐका या बलिदानाक एका बलिदानाक पूण क्रिस्तान सर काळांच्या सर्वांच्या सर पातकां खातीर एकच बलिदान कुर्सार भेटयल्ले. आनी तो आतां देवाचे उजवे बलिदान तुजे म्हजे आमचे पाप काडता.
जेजू ख्रिस्त मी देवाची ती शेळी संसाराचे पाप काढून आमकां सोडयलेली जेजू ख्रिस्त मी देवाची ती शेळी संसाराचे पाप काढून देखून त्या बलिदाना मुखांत कुर्साच्या बलिदाना मुखांत ताच्या कुर्साच्या मरना मुखांत ताच्या रक्ताच्या वारवण्या मुखांत तुझी आनी म्हजी आमची पातकां ताणें बक्षिलान सगळ्या मनशा कुळाची पातकां ताणें कुर्साक केलेल्यांत त्या बलिदाना वरवीं आमकां आमच्या पातकाच्या बक्षांनी मेळटा देखून हांगासर येसाक तूं ताच्या पातकां खातीर लोकांच्या पातकां खातीर परत परत कितलीं बलिदान भेटयल्या रे त्या बलिदानान ताजी पाप काडची लोकांचे पाप काडची सकत ना या ताज्याच पातकांची पाप काडची सकत ना पूण त्या क्रिस्ताच्या बलिदाना वरवीं ताजें तुजें म्हजें आमचे सर्वांचे पाप काडची सकत आसा हें मतीन दवरची आं पाटी हेच्या दुसऱ्या वाचपाक आरोना बोरी देवान आपयलेले करीत कोणी मनीस ही वडवीक आपुणूच हातीक घेना देखून हांव ह्या जाग जालो म्हणून कोणें वडवीक उलोवची न्ही हांवें म्हाकाच मिसलागी आतां तुमचे मुखार ह्या जाग जावन ह्या जागाचे हांव वावर करनासतना जाल्यार तुमी चिंते नाकात हांवें विसरलो हांवें विसरलो ह्या जाग जावंक पूण एका संस्थ्याचो पण ह्या रितीन आतां सेवा करूंक म्हाका ताणें विसला विंसून म्हाका काडलाय कोरपेन म्हाका भरलाय काळजान म्हज्या रावलाय बेडार तुजें केला विंसून म्हाका काडलाय कोरपेन म्हाका भरलाय काळजान म्हज्या रावलाय बेडार तुजें जोन्स वांजेल अवसर 15:16 जॉन चॅप्टर 15:16 देवाचे उतार सांगता कितें म्हणटा जेजू आपल्या शिष्यांक तुमी म्हाका विंसून काडूंक ना ऐका तुम्ही म्हाका विंसून काडूंक तुमी ना. म्हाका विंसून काडूंक ना हांवें तुमकां विंसून काडलें हांवें तुमकां विंसून काडलें त्याच प्रमाणे हांगा कितें वाचलें दुसऱ्या वाचपांत देवान विंसून काडलो जेजूक आरोना बोरी देवान आपयलेले करीत कोणी मनीस ही वडवीक आपुणूच हातीक घेना देखून जेजून ताच्याच संत कुशेन तो संवसाराक येवंक ना कितें जालें मुखली वळ तेच परी क्रिस्त आनी श्रेश्ठ याजकाची वडवीक आपणे जावन घेतली न्ही ताणें जावन घेवंक ना ताणें कुशी व्हरून तो संवसाराक येवंक ना बापान कुशी व्हेली बापान विसरलो आनी ताका धाडलो जोन्स वांजेला वचप 3:16 जॉन 3:16 सरस्परा देवान तुजो न्ही म्हळ्यार संवसाराचो मनशाक असो इतलो मोग केलो की आपल्या एकल्याच पुताक ताणें संवसाराक ओपून दिलो म्हणटा ऐका देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो देखून जेजू ताच्या संत कुशेन तो ह्या जाग जावन येवना ताका ताणें बली जावन कुर्सार ताणें म्हणटा ते देवान खुशी व्हेली बापान खुशी व्हेली देखून ताणें कुर्सार असो उमकाळटना म्हळें हें बापा साद्य तरी काल्स म्हजें तावन कित्याक म्हळें ताणें न्ही म्हजी खुशी तुजी खुशी देखूनच भाव भयणीनो आनी मुखली वळ सांगता 6वी वळू पगार ताका याजाक नेमला त्या देवान ताका म्हळें तूं म्हजो पूत आयच्या दिसा हांवें तुका जल्म दिला तशेंच आनी एक कडेन ताणें म्हळां तूं सासनाक याजाक मेल्किसेदेकाच्या वर्गास मेल्किसेदेकाच्या वर्गास हो मेल्किसेदेक कोण आब्रामाच्या काळार ताका आमी पळयता उत्पत्ती पुस्तकांत अवस्वर 14:18-20 उत्पत्ती बूक अवस्वर 14:18-20 जेन्ना अब्राहम त्या झुजांत जिखता तो त्या मेल्किसेदेकाक कानिको अर्पिता आनी मेल्किसेदेक देवाचो श्रेश्ठ याजक कितें करता ऐका सालेमाचो राय आनी परमोन्नत देवाचो याजक पळय थंय गेला मेल्किसेदेक कोण परमोन्नत देवाचो याजक मेल्किसेदेक अब्रामाक उंडो आनी दाकासोरो हाडून आयलो आनी ताका आशिर्वाद दिवन म्हणालो आतां उंडो आनी दाकारोस वयमू कोण हाडून आयलो देवाचो परमोन्नत याजक वयमू तत्तू उंडो आनी वायन जावन परतून हांगा नव्या टेस्टामेंटांत देवान धाडलेलो श्रेश्ठ याजक कोण पळया देखून तूं मेल्किसेदेकाचो वर्गाचो म्हण कशें कनेक्ट केला पळया अब्रामाक उंडो आनी वायन करून घेवन आयलो मेल्किसेदेक परमोन्नत देवाचो याजक आनी अब्राम ताका 10तलो 1 वांटो सगळो दिता आनी 20वी वळ 20 सदैव जावं परमोन्नत देव ताणें तुज्या दुस्मानांक तुज्या आदीन दिल्यांत आनी अब्रामान आपणे स्वाधीन केल्या सर वस्तूंचो 10तलो 1 वांटो मेल्किसेदेकाक दिलो
ताणे पुरा दिल्याक आतां हांगा आब्राम कितें दांतलो एक वांटो दिता देखून जेजून तुका आनी म्हाका आमकां ह्या श्रेश्ठ याजकाच्या वर्गाचो मेल्किसेदेकाचो वर्गाचो जावन तुका म्हाका आमकां सोडयला हांवें आनी तुवें आब्रामा बरी आमी कितें दिवंक आसा दांतलो एक वांटो वेळांत बोळांत तुज्या देण्यांत तुज्या हरएकांत ताणें तुका सोडयलां ताणें तुका सुटका दिल्या तुवें त्या सोडवण्यांत भागीदार जालाय म्हणल्यार असो संकेत देखून आज भाव भयणीनो तुजे आनी म्हजी आमची कंत बेजाराय इराराय पिडा शिडा सगळे कश्ट नश्ट संकश्ट सगळो परिहार करचो एकलो आसा त्याच कुर्ड्या भरतीमान ताका उलो मारलो ताका कितें मेळ्ळी सुटका मेळ्ळी ताका दिश्टी मेळ्ळी तर तूं आनी हांव जेजूक कोरो श्रेश्ठ यजक मेल्किसेदेकाच्या वर्गाचो यजक परमोन्नत देवाचो यजक म्हणून आमी स्वीकार करून तुज्या म्हज्या आमच्या पथकां खातीर ताकाच ताणें भेटयला समर्पण केलां म्हजे खातीर म्हजे पासत म्हजो जेजू कुर्सार मेला तुका आनी म्हाका आमकां जिवीत दिवंक हें सत तूं मानून घेताय तर तेंचो जिवीत तुका राखून आसा आजुनी आतांय जेजूच्या पांयां तळा त्याच बावार्थान जेजू हरशीं ये जेजूक उलो मार आनी जिवीत जोड हें तुका खंडीत मेळटलो म्हणलो बरवसो जेजू तुका म्हाका आमकां दिता बापाचे पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नवी आमीन. मोजे काणे जाऊन पिता संतोषा भक्ती पोणे समर्पिता स्वीकार करे दान हस्त्या तोंडान हाडला हांवें खरे बलिदान मोगान स्वीकार करतो बापा जेजूच्या नांवान जीवन मोजे काणे जाऊन पिता संतोषा भक्ती पोणे समर्पिता स्वीकार करे दान हस्त्या तोंडान हाडला हांवें खरे बलिदान मोगान स्वीकार करतो बापा जेजूच्या नांवान घे बापा स्वीकार कर घे बापा काणे घे बापा स्वीकार कर घे बापा काणे म्हज्या भावानो आनी भयण्यानो म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सरपद वेदार देवा बापाक मानता तसलें जा म्हूण तुमी मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या निखळे पवित्र बचारा वाग सर्वेस्पोर मानून घेव. सर्गीच्या मोगळा बापा भावार्थान बोरवशान आनी पातयेनेन तुज्या पुता जेजूच्या पांयां तळा आयिल्ले आमकां सर्वांक तूं स्वीकार कर आनी कितें आमच्यो गरजो त्यो तुज्या पांयां तळा आमी दवरता तुज्या कुशा प्रमाणे तुजो आदार आनी आशिर्वाद करपा तूं आमकां दी हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे सर्वेस्पो तुमचे सव्यासो तुमचे सव्यासो आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्पराक बाता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक धीन वसूया वय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेधरण ससनाच्या देवा सर्व खाली आनी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुतावरी आमी तुका देन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय पथकांतली आमकां सोडूनच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पटयलोय पवित्र आत्म्यार आमकां आमच्या उदारण ताणें कूड घेतल्यान तो मनीस जालो आमच्या खातीर कुर्सार आपले हात विसरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें मोरणाचें जैत व्हरून पुना जिवंतपण ताणें मुखार पें केलें अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पवित्र परजा तुका झोडून घेतली देखून देवदूतान समज भोगता सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पो तूं सर्गानी संसार भरला तुज्या वैभवान ओर सर्गे तुका जय जय सर्वेस्पराचे नावे येता ताका जय ओर सर्गे तुका जय जय ओर सर्गे तुका
जय जय बापा करस तू पवित्र तू सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या त्या पवित्र आत्म्यात धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आम्ही मागता जाऊन दिदी आमकां आमच्या सोम्यान जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत आपल्या कुशीन कस्टमरांक सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत ती समर्पणची तेच बरी जेवण जाता आसतना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस घेयात आनी आंतल्यान पियेयात म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान ससणी कराराचें रगत पातकाचें मुखसाने मेळच्या तुमचे पासत आनी सुमेस मनशां पासत तें वारवतलें हें तुमी म्हज्या उगडासाक करात बावडता सगट परगटुया जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो बापा जेच्या मरणासन ताच्या पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपण उडास करता हो जिवीत सोंडी सडवणीची काल्स तुका आमी समर्पिता तुजे मुखार येवन तुजी सेवा करून तुवें आमकां फाव केला आनी देखून आमी तुका दिन वाचता जेजूची कुडान रगसवतेला मातसो मेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता सरस प्रक्रिये तुमी जे विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो म्हणजे देव परजेसो तुजे बद्दल जेजू क्रिस्ताचो आमी सोडवून दार वळखल्या बावार्थ्याचो आमचो बावार्थ घट कतीर कर त्या एकवटांत आमी जयशंकर त्याच उंच वाडांत आमी सला शंकर आनी त्या सदैवीक प्रिती मोगांत सदांच आमी वाडा शंकर पुनर्जीवनपणाचो बरोसो धरून कोण मेल्या आनी त्या सर आमच्या भावा भयणीचे तुका आकृत कर तांकां तुज्या इश्टागती मेल्या समेस्तांक तुजें ते परजळीत मुखामळ पळोवंक तूं फावो कर आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आमकां आमरे देवाची संगती बगन धर्मतान सर्व काळी तुका मनवल्या त्या सगळ्यां भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान तूं आमकां वांटो दी तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू संगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पद वेदाळ बाप सर्वंदन आणि वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सुम्या सोडूंदरच्या आज्ञा म्हणून धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थनेंत आमी धैर्य घेवन म्हणया आमच्या बापा सगळीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज येवं तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमचेर सुटलेल्या बक्षिता तशें तूं आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तताळ्यान पडोवंक दिवनाका पूण वायटांतले तूं आमकां दिवा सरस्परासर वायटांतले विघ्नांतले आनवारांतले अवघडांतले सैतांच्या पासांतले दुस्माच्या हातांतले नांतार मरणांतले सर ताच्या कोटेपणांतले वडण्यांतले ताळण्यांतले पातकांतले संवसारीक ग्रेसकाच्या आशेंतले सर ताच्या मार्कार केसाच्या पिडे शिड्यांतले सदांच तुमकां निवार देखून ह्या जिवितांत सवस काय दादोस काय संपूर्ण काय सोसणी काय कुशालाय आनी तशेंच सल आनी विकाय तुमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून राजे क्रिस्ताचे आनी बरोवशा अनत रेखतल्यांक आमकां तुज्या उदारका कोलतें सर पातकांतली तूं सुटय आनी सर आकांतांतली सदांच तूं आमकां वाटाय सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मता म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर आनी आमच्या भावार्थाचेर तुजी दिश्ट घाल तुजे कुशे परबंद तिका आनी आमकां शांती दी एक कोडान सांबाळ तुजे थंय राजवडसले त्या ससनाच्या ससनाक सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सुम्या आसूं एकामेका शांती दिया शांती तुमकां देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी सुम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कुडान रगत आमी संक वता ती आमच्या जट्टेनी कॅस साडीन जावं पूण आमच्या कुडीक आनी आत्म्याक भलायकेन वकात जावं पळया जेजू देवाची ती शेळी संवसाराचें तशेंच आम्हा सर्वांचे पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुजे एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससनाच्या जिविताक सांबाळूं मुझे जेसू बरी मेळना कोणी तेदीच्या संवसारा मुझे जेसू बरी मेळना कोणी तेदीच्या संवसारा आसरो मुजो हर काळारी दिसपट्ट्या जीवना आसरो मुजो हर काळारी दिसपट्ट्या
जेजू बरी मेळना कोणी देदीच्या संसारान म्हज्या जेजू बरी मेळना कोणी देदीच्या संसारान. प्रार्थूया. भोवमोगळ्या बापा तुझ्या पुता जेजू ते तुवें आमकां खरेंच सुटका सोडून दिले. मात न्ही ताका वळखल्यांक ताका सत मानतल्यांक ताचे सुशें धांवन आयिल्ल्या हर एकल्यांक तुजो आदर आशिर्वाद दिवन तुवें ताजो दोश केलाय. तर आमचोय भावाट घट कर आनी त्या भावार्थान जे कितें आमी मागता तें तूं आमकां तुजी खुशी वयर फावो कर. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे. सर्वेस्प तुमचे सव्वे आसो. तुमचे सव्वे आसो. सर्पोत वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचे सर्वांचेर आमी सगळ्यांच्या वंड्याचेर खावच्या केकीचेर आनी लाडवांचेर तशें पिवच्या उदकाचेर आनी करूंकाच्या सर वावराचेर देव आपलो आशिर्वाद घालो. वचून येयात क्रिस्तच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा. देवाची वडका